सो दीस मोरये मायाच्या स्वर्गवरणाची तशेंच आमकां भारत देशाक स्वतंत्र मेळोवन 70 आनी 9 वर्सां संभ्रम आज चलोवच्या वखता आज विशेष करून ह्या संदर्भार आमी ह्या पुणतळा सांगाता जमल्या. एका मनाची काळजाची जावन हे सक्रामेंताची आराधना आमी करुया. ह्या आराधना मुखांतर आज परगांवांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणी खातीर विशेष करून मागता. तशेंच विविध पिरेस्तां खातीर कश्ट दिल्या भाव भयणी खातीर मागता आसतना आमा हर एकल्यांक मोरी माई आपल्या पुता जेजू मारिफात बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण आमचें मागणें जावं दी. ह्या संदर्भार विशेष करून आमी आराधना करता आसतना एकामेकाच्या गरजां खातीर कश्टां खातीर आमी मागया. आमी दिबेर पडया सम्याक आराधना करून आमी गावया आराधन तुका सम्या आराधन तुका सम्या म्हणलें गीत गायता आसतना सम्यांत जेजूक आमी मान करया, सम्या जेजूची स्तुती करया, सम्या जेजूक वाखाणया. तुझे मुखामोळ पोळीव काशेता तुझ्या हाजरपणान जीव काशेता सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालेता ये सोम्या ये काळजान म्हज्या तुझे मुखामोळ पोळीव काशेता तुझ्या हाजरपणान जीव काशेता सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालेता ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सोडवंदारा सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. नमन तुका आमच्या सोडवंदारा सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. सोमी आमच्या मध्ये आसा जसकत कांय बळवंत करचो सोमी आमच्या मध्ये आसा. आमच्या एकसुरपणा सांगात येवन आमचो सोमी आमच्या मध्ये आसा. आमच्या कश्टा दुकान आमकां आदार दिवन सोमी आमच्या मध्ये आसा. ह्या सोमीची स्तुती करया, ह्या सोमयाक आराधन करया, ह्या सोम्याच्या नांवाची महिमा गावया. म्हज्या अस्कत कायेन बळवंत तूं जाता म्हज्या एकसुरपणा सांगात तूं दिता म्हज्या कश्टां दुकान म्हाका पुजयता ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या अस्कत कायेन बळवंत तूं जाता म्हज्या एकसुरपणा सांगात तूं दिता म्हज्या कश्टां दुकान म्हाका पुजयता ही सोम्या तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिव्ये पडोन आमी प्रणाम करता. आराधन तुका आमच्या सोडवंदारा सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. कर्जा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोरा आमची तुका भेटयता सर्व समचे सम्या समर्पिता. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू, hallelujah. उलो मारा, उलो मारा निरंतर. समीचे स्तुती करी आमचो समी आमच्या मध्ये आसा. सर्ग संसार सुदनी, सोडवणे सोसनी. आमचो समी जेजू क्रिस्त आमकां सांबाळचो, पोसचो, आमकां राखचो. सगळ्याची वाट दाखोवन आमचो समी आमच्या मध्ये आसा. हे समी आराधन करूया. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू, हालेलुया, हालेलुया. अर्गान तुका समियान जेजू, उगलाब तुका समियान जेजू, आराधन तुका समियान जेजू, वंदन तुका समियान जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. बसया. मग बाबडी आमचो समी आमच्या मध्ये हांगासर आसा. हे सुम्याची स्तुती करूंक आमी हांगासर जमल्या. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अर्गान जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू. येसवे वंदने, येसवे आराधने, येसवे स्तोत्र. अर्गान जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. कीर्तन 130 आणि 4 खंयचे? 130 आणि 4. 130 आणि 4, 134, 134. कितें म्हणटा? सर्वेस्पराच्या सर्व सेवकांनो. कितें? सर्वेस्पराच्या सर सेवकांनो. सर्वेस्पराच्या सर सेवकांनो. सर्वेस्पराच्या सर सेवकांनो. रातच्या फरार. रातच्या फरार. सर्वेस्पराच्या घरांत. सर्वेस्पराच्या घरात. सभा करतल्यानो. सेवा करतल्या. रातच्या फरार. रातच्या फरार. सर्वेस्पराच्या घरांत. सर्वेस्पराच्या सेवा घरात. करतल्यानो. सेवा करतल्या. येया. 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 सर्वेस्पराची स्तुती करा. सर्वेस्पराची स्तुती करा. येया. येया. सर्वेस्पराची स्तुती करा. सर्वेस्पराची स्तुती करा. पवित्र स्थानांत. पवित्र स्थानात. पवित्र स्थानांत. पवित्र स्थानात. तुमचे हात उबारा. तुमचे हात उबारा. तुमचे हात उबारा. तुमचे हात तुमचे उबारा. हात उबारा. तुमचे हात उबारा. तुमचे हात उबारा. तुमचे हात आणि उबारा. सर्वेस्पराची स्तुती करा. आणि सर्वेस्पराची स्तुती आणि करा. सर्वेस्पराची स्तुती करा. आणि सर्वेस्पराची स्तुती करा. सर्वेस्पर. सर्वेस्पर. सर्ग संसारासो रचणारे. सगळ्या संसारासो रचणार. सर्वेस्पर. सर्वेस्पर. सर्ग संसारासो रचणारे. सगळ्या संसारासो रचणार. सर्गार तावन. सर्गार तावन. तुझेर आशीर्वाद घालूं. तुझेर आशीर्वाद घालूं. सर्गार तावन. सर्गार तावन. तुझेर आशीर्वाद घालूं. तुझेर आशीर्वाद घालूं. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 मग बाबडीनो आमचो स्वामी आमचे मध्ये आसा. सुरका दिवचो स्वामी, सोडवण दिवचो आमी सोय, सोडवण दिवचो आमचो स्वामी आमचे मध्ये आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. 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 देवान आमकां, देवान इस्रायल परजेक सोडवून दिली की ना? कोणाच्या हातांतली? बऱ्या हातांतली. कश्ट दिल्या इजिप्तकारांतली तांकां सुडका सोडवून दिली. कोणा मुखान दिली? मोयजे मुखान दिली. कोणें दिली? कोणें दिली? सर्वेस्पर देवान दिली. कोणें दिली? सर्वेस्पर देवान दिली. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आमकांय आमकांय सोमयान सुडका दिल्या की ना? कोणें दिली सुडका? कोणें दिली? कोण देव? जेजू क्रिस्तान आमकां सोडवून दिली, सुडका दिली. खंयसर सुडका दिली ताणें? खंयसर सुटका दिली आमकां? आं, कितें करच्या मारिफात? खुर्सार मरोन ताणें आमची सोडवण केली. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी उबी रावया, ताच्या मनाक हें गीत गावया. जेजून आमकां सुटका दिल्या, जेजून आमकां सुटका दिल्या. उबी रावया, तळये भेटून ताच्या मनाक हें गीत आमी गावया. जेजून आमकां सुडका दिल्या, आ जेजून आमकां सुडका दिल्या. सगळे सांगात, जेजून आमकां सुटका दिल्या, आ जेजून आमकां सुटका दिल्या. अल्लेलुया गावन संतोषान ताळयो पेडून जेजूक आमी महिमा दिव्या. अल्लेलुया गावन संतोषान ताळयो पेडून जेजूक आमी महिमा दिव्या. Alleluia amen alleluia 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 alleluia amen alleluia. ताळयो. जेजून आमकां बाचाव केला, आ जेजून आमकां बाचाव केला. जेजून आमकां बाचाव केला, आ जेजून आमकां बाचाव केला. अल्लेलुया गावन संतोषान ताळयो पेडून जेजूक आमी महिमा दिव्या. अल्लेलुया गावन संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिव्या. Alleluia amen alleluia alleluia amen alleluia alleluia amen alleluia alleluia amen alleluia. ताळयो. जेजून आमकां जीवी दिला, आ जेजून आमकां जीवी दिला. सगळे सांगात, जेजून आमकां जीवी दिला, आ जेजून आमकां जीवी दिला. अल्लेलुया गावन संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिव्या. अल्लेलुया गावन संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिव्या. Alleluia amen alleluia alleluia amen alleluia alleluia amen alleluia alleluia amen alleluia. ताळयो. जेजून आमकां जैता बैला, आ जेजून आमकां जैता बैला. जेजून आमकां जैता बैला, आ जेजून आमकां जैता बैला. अल्लेलुया गावन संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिव्या. अल्लेलुया गावन संतोषान ताळयो पेटून जेजूक आमी महिमा दिव्या. Alleluia amen alleluia alleluia amen alleluia alleluia amen alleluia alleluia amen alleluia. ताळयो पेटून. जेजून तोंडार हासो दिला, आ जेजून तोंडार हासो दिला. जेजून तोंडार हासो दिला, आ जेजून तोंडार हासो दिला. हालेलुया गावून संतोषान ताळयो पेटून जेजूक महिमा दिवया. हालेलुया गावून संतोषान आमी महिमा दिवया. हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया. सगळे हात उबार. आमेन हालेलुया. सगळे हात उबार. हालेलुया आमेन हालेलुया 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 हालेलुया. उलो मारा, उलो मारा, निरंतर उलो मारा. हालेलुया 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 हालेलुया. हर जेजू गुलाब जेजू आराधन जेजू सगळ्या काळचं जमून दिता सोम्या तू बोलतो देव तुका जा महिमा तुका जा आराधन तुका जा गुलाब शदल बल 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 अंदल ला हाला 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 हाला. येसवे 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 जेजू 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 सत्याच्या देवा सर्पदेवेंद्रा देवा आमच्या काकुळदारा सोम्या आमच्या तुझी काकुळ दाखी तुझ्या बेसवान तुवें आमकां सुटका दिलाय, तुवें आमकां जिवीत दिलाय, तुवें आमकां सोडवण दिलाय. तुका आमी अर्गां दिता हो पवित्र देवा आमी तुका अर्गां दिता. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां छेजो गुलाब छेजो आराधुया हालेलुया. उलो मारा, उलो मारा, पवित्र उलो मारा, सुम्याचे नाव उलो मारा, सुम्याच्या नावाची स्तुती करा. सुटका सोडवण तुमची जातली. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां तुका सुम्या जेजू, गुलाब तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. कशा बाबुणी नमसो सुमी आमच्या मध्ये हांगासर आसा ह्या सक्रमेंतान तो करून साजर आसा. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah hallelujah hallelujah. Kirtan 131, Psalm 131, Kirtan 131. कितें म्हणटा? सर्वेस्परा म्हज्या काळजांत गर्व ना. कितें म्हणटा? सर्वेस्परा म्हज्या काळजांत गर्व ना. हंकारान हांव म्हजी दिश्ट उबारिना. हंकारान हांव म्हजी दिश्ट उबारिना. व्हड व्हड वस्तू म्हजे तांकी भायल्यो वस्तू, व्हड व्हड वस्तू म्हज्या तांकी भायल्यो वस्तू हांव सोदूंक वचना. हांव सोदूंक वचना. व्हड व्हड वस्तू व्हड व्हड वस्तू म्हजे तांकी भायल्यो वस्तू म्हज्या तांकी भायल्यो वस्तू हांव सोदूंक वचना. हांव सोदूंक वचना. आवयच्या हुस्क्यार, आवयच्या हुस्क्यार आसलेले ल्हान भुरग्या भाशेन, आसलेल्या ल्हान भुरग्या भाशेन हांवें म्हजो आत्मो, हांवें म्हजो आत्मो थंड आनी शांत करून दवरला. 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 ल्हान भुरग्या भाशेन, ल्हान भुरग्या भाशेन आसा म्हजो आत्मो, आसा म्हजो आत्मो म्हजे भितर, म्हजे भितर सर्वेस्पराचेर, सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, विश्वास दवर आतां आनी सदांकाली, आतां आनी सदांकाल, आतां आनी सदांकाली. आतां आनी सदांकाल. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah hallelujah. मोगाच्या बाबणी नाव पळया किर्तनकार कितल्या कलतेपणान सर्वेस्पराची स्तुती करता. तो म्हणटा म्हज्या काळजांत गर्व ना, हंकारान हांव म्हजी दिश्ट तुज्यार उबारिना. सोम्या मुखार आमी येता आसतना आमचो हंकार गर्व हाडूंक जाता की? दोग जाण देवाळा मागणें करूंक गेल्ले. एकलो कोण जेजू हे ओपार सांगता न्ही की दोग जाण मागणें करूंक देवाळा गेले. एकलो कोण? फरिजेव आनी एकलो सुंकागार न्ही की. फरिजेव म्हळ्यार कोण? फरिजेव म्हळ्यार कोण? आं, जुदेवांचो मुखेली फुडारी. कळ्ळें की? जुदेवा मदें ताका स्थान मान आसलेलो व्यक्ती. कळ्ळें की? मान गौरव लाभलेलो व्यक्ती. जुदेवाचें मुखेलपण घेवन तांकां मार्गदर्शन दितलो व्यक्ती फारिजेव. तो मागणें करूंक गेलो. खंयसर गेलो? व्हडल्यान सांगा, व्हडल्यान सांगा. देवाळाक गेलो न्ही. आनी एकलो आयलो कोण तो? सुंकागार. कोण? सुंकागर. कोण तो? सुंकागर. मायकार उलयस. कोण तो? सुंकागर. सुंकागार. सुंकागार कळ्ळें की? उबो रावन उलटा की तुमकां हांव सकाळीं 7 उबो रावला आणखी बसोवना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आनी सुंकागार तो एक कितें पातकी मनीस. कितें? पातकी मनीस. हा, पातकी मनीस. पातकी मनीस सुंकागार. निजायकी पातकी घेतो ताचें काम करतालो. सुंक वसूल करचें, टॅक्स कलेक्ट करचें. तुमच्या घरा करंट बिल्ल दिवंक येता एकलो व्यक्ती न्ही गी, तो पातकी गी? हां ना न्ही. पंचायत असो एकलो टॅक्स कलेक्ट करचो येता तुमच्या घरा, तो पातकी गी? ना. ना न्ही. तो ताचें काम करचो मनीस वय गी. आं, सुंकागारी काम करतले, दिसपडतो तो ग्रास जोडटले मनीस. आनी ह्या साधू सेवांनी, फरिजेवांनी आनी शास्त्र्यांनी तांकां पातकी म्हूण थारायिल्लें. कित्याक म्हळ्यार ते लोकां लागचे सुंक वसूल करून चक्रवर्ती दिताले देखून. समजले? आनी दोगूय वागणें करूंक गेले आनी फरिजेव कितें हंगरान आनी गर्वान बरोवन म्हणालो कितें, देवा हांव ह्या कोणा बरी, आं कोणा बरी जाप दिया, कोणा बरी? सुंकागारा बरी. परवान हांव ती रावन आमगे म्हण हांगा गोत्तु ना. हां पदऱ्या म्हाका जाप दिलो घेता. तुमी शिकतात, मस्त शिकतात, जाप दिल्ल्यान मस्त शिकतात. चुकी जाल्यार व्हडली जाप दिया. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आनी सुंकागारान फरिजेवान अंकारान खंय दिश्ट मारली? देवाचे दिश्ट हंकारान उबार म्हणालो हांव त्या सुंकागारा बरी न्ही. हांव कितें करता? कितें करता? गोत्तु न्हय. कितें करता? हांव उपास करता. कितें करता? उपास करता. आं, हांव उपास करता. कितें करता? उपास करता. सांगा. हांव उपास करता. हांव उपास करता, हांव मागणें करता, हांव दान धर्म करता. कळ्ळें गी? हांव ह्या ह्या सुंकागारा बरी, ह्या सुंकागारा बरी न्हय. म्हणून हांव आपली बडाई कुच्चूंक लागलो. आनी सुंकागार कितें करी लागलो? कितें करी लागलो? कितें म्हणालो? आपलें हरतें बडोवन म्हणालो हांव एक पातकी सोम्या, म्हजेर दया दाखय. कोणाचें मागणें आयकलें देवान? सुंकागाराचें. कोणाचें मागणें आयकलें? सुंकागाराचें. अब्बा, सुंकागाराचें मागणें आयकलें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून आमी मागणी उबारतना आमचें थंय कितें आसूंक जाय? कितें आसूंक जाय? कितें आसूंक जाय? व्हडल्यान सांगा, कितें आसूंक जाय? आं, तुमच्यांतलें आसलें सांगूंक जाय तुमी. कितें आसूंक जाय? कालतेपण आसूंक जाय. कालतेपण नासल्यार कांय फायदो ना. कळ्ळें गी? एक पटी एकल्याक किर्तन आसलें. कळ्ळें गी? किर्तन सांगताय गो बाय, जाय सांगता बरें, प्रॅक्टीस करना येयलें. पूण पूण त्या दिसा ताका किर्तन सांगू न्ही दुसऱ्यांक, दुसऱ्या क्लासीच्या भुरग्यांक. देखून हांवें म्हणलें, देखून तूं न्ही बता, आज तूं सांग. हय, पोर म्हाका सांगिल्लें, आज म्हाका सांगू ना. हां, बाबा. मागीर मिसान पळयतना तो मनीस येतना. कळ्ळें? कित्याक येवं मिसाक? म्हाका किर्तन दिवना देखून हांव येवना. किर्तन म्हाका म्हणलें ना, हांव कशें येवचें मिसाक? मिसाक येतना. कळ्ळें की? थोडे फावटी वाचूंक मेळटा, मेळना जावंक पुरो. थोडे फावटी तुका सांगतात, तुजें काण दुसऱ्या दितात. कितें आसूंक जाय? तूं कितें येता इगर्जेक? कितें घेता इगर्जेक? आं, तुका मेळो मेळनासतना राव, तूं मागणें करूंक येवचें न्ही गी. तातूंत कितें नांव जोडूंक आसा? थोडी फावटी तशें जाता. आमी गंकारान भरता, गर्वान भरता, म्हाका मेळूं ना, म्हाका दिवना, कित्याक दिवना. थोडे फावटी तशें केल्यार जायना. आमचें ती कलतेपण आसूंक जाय. मेळों या मेळनासतना रावों, हांव आयलां कित्याक मागणें करूं. कोणा लागीं? जेजू लागीं. आशिर्वादां जोडूंक आयलां, आशिर्वाद जोडून घरा येवचें बरें. थोडे फुडें आशिर्वाद जोडच्या बदला कितें जोडटात? आं, सांगा व्हडल्यान, शिराप जोडटात. कित्याक म्हळ्यार अंकारान भरलेल्या मनशांक आशिर्वाद मेळना. समजले? अंकारान मेळलेल्या मनशांक आशिर्वाद मेळना कलतेपणान. समजलें गे? थोडे पटी तें कलतेपण आसना आमच्या लागीं. आमी संगलेन जायचे, आं, आमी संगलेन जायचे, म्हाका जाय जाल्लें जायचें. काल जावंक रडीत ना. देखून जेजू म्हणटा एका मनशाचें एक कलतेपण हजारो ओम बलयो भेटोवच्या प्रास चड व्हरतें. समजलें गे? देखून कलतेपणान मागा. घरा जाल्यारय तितलेंच. कळ्ळें? कलतेपणान मागा. इल्लें मागल्यार पावता. कलतेपण आसा जाय. हेणें आवय उलयना, बापाय उलयना, हांव मागल्यार जाता? दुये कडेन उलयना, घोवा कडेन उलयना, मागल्यार जाता? पुता कडेन उलयना, बायले लागीं उलयना, मागल्यार जाता? जायना, बिलकूल जायना. देखून हंकाराचें उलोवणें, गर्वाचें उलोवणें आयच्या सुवातें तुमी आयकतल्यात न्ही. हंकारांक ताणें दुस्पटयल्यात. देखून इकडे बरदोडे दांपया आमचें जिवीत कितल्या मापाचें कलतेपणान आमी रुता केलां. म्हज्या घरांत हांव म्हज्या व्हंकलेच्या लागीं 9 वर्सां 6 वर्सां व्हड जावंक पुरो, पूण कलतेपणान ताका हांवें स्पंदन केलां की ह्या म्हजी इतलो बडाय उलयलां. हांव म्हज्या घोवाच्या की चड शिकल्यां जावंक पुरो, ह्या म्हज्या आवय बापायच्या की चड शिकलां जावंक पुरो, पूण म्हजें स्पंदन कशें आसा, कलतेपणान म्हज्या आवय बापायचें एक्सपिरियन्स अनुभव कितें आसा तो मानून घेतला. कलतेपणान म्हज्या घोवाचें शिकप कितलें जावं दी, कलतेपणान तो म्हजो घोव म्हजो पती म्हणून हांवें मानून घेतला. पळया थोडे फावटी आमच्या जिवितांत पळया म्हजी आवय म्हजे बापूय अस्कस जाल्यान उतर प्राय पवल्यान ती मस्त दुर्बल जाल्यांत, अस्कस जाल्यांत, म्हजेर तें त्राण आसा, ती कासा प्रेजनांत अशें म्हजें चिंता पयलां. सुमेलाकचें बक्षणें मागया, सुमेलाकचें बक्षणें मागया. आज पवित्र दीस, संतासो सोडकाल सोडवण लाभलेलो दीस, आमच्या भारताक आमच्या जिविताक सुटका लभलेलो दीस. संदर्भार आमी केल्ल्या पदकाची दूख दर्या सुमेलाकचें बक्षणें मागया. तुझी कृपा तुझी काकू तुझी दया माया सोमिया, तुझी कृपा तुझी काकूळत तुझी काकू तुझी दया माया तुझी दया माया सोमिया, तुझी कृपा तुझी कृपा वरती सोमिया, तुझी काकूळत तुझी काकूत वरती सोमिया, तुझी दया माया धनिया तुझी दया माया धनिया, तुझी कृपा तुझी काकू तुझी दया माया सोमिया, तुझी कृपा वरती सोमिया, तुझी काकू वरती सोमिया, तुझी दया माया धनिया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगाच्या बाबणीनो आज परगांवांत असलेल्या आमच्या बाबीनी खातीर मागता. परगांवांत आसात आमचे बाबीनी न्ही, तशेंच सर पिडेस्तां खातीर मागता, विविध कस्तां नसतां वळख जाल्ल्यां खातीर आमी मागता, तशेंच विविध पिडेक वळख जाल्ल्या खातीर जावं पुरो जावं पुरो कितें म्हणटात गर्भकुशीची पिडा, हेवी ब्लिडींग आनी परत जावन कश्ट जातलीं आसा जायतीं जाणां तांचे पासत, जावं पुरो दुसऱ्यांच्या मोसाक फ्रॉडाक बळी जावन जायते पयशे भांगर उडयलेले आसात तांचे बसून ती आमी मागची गरज आसा. आज आज पुरसत करून आमी हांगासर आयल्या एकामेकाच्या गरजां खातीर मागया. कित्याक म्हळ्यार सोमी आमचे संगी वावरिना जाल्यार वावराड्यांनी वावुरचें व्यर्थ म्हणटा देवाचें उतर. देखून मनशाचो वावर आनी देवाचो आशिर्वाद भोव गरजेचो. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन हांव परगांवांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणी खातीर मागता आसतना देवाचो आशिर्वाद तांचेर लागीं आसूं दी आनी दिसपडतो वावर करची कृपा तांकां मेळोन दी म्हूण मागया. किर्तन 127, 127, साम 127 कितें म्हणटा? जर सर्वेस्पर घर बांदिना, जर सर्वेस्पर घर बांदिना, तर बांदप्याचो वावर व्यर्थ. तर बांदप्याचो वावर व्यर्थ. जर सर्वेस्पर शहर राखिना, जर सर्वेस्पर शहर राखिना, पहारेगारांचो पहारो व्यर्थ. पहारेगारांचो पहारो व्यर्थ. पळय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, सर्वेस्पर घर बांदिना जाल्यार वावराड्यांचो वावर व्यर्थ. कळ्ळें गी? जर तर सर्वेस्पर शहर राखिना जाल्यार थंयसर आसलेल्या पहारेगार कितें आसात, वॉचमॅन कितें आसात, तांचो वावर व्यर्थ व्यर्थ. सकाळीं बडें तुमी उठशात, कितें सकाळी फुडें तुमी उठशात, वेळ करून तुमी न्हिदोंक वयशात, वेळ करून तुमी न्हिदोंक वेशात, घाम पिळोवन दिसपडतो ग्रास जोडशात, घाम पिळोवन दिसपडतो ग्रास जोडशात, तरी सगळें व्यर्थ. तरी सगळें व्यर्थ. कित्याक? कित्याक? आपल्या इश्टांक सर्वेस्परू आपल्या इश्टांक सर्वेस्पर निदेन तें दिता, निदेन तें दिता, भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें, भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें, कुशीचें फळ ताचें दान, कुशीचें फळ ताचें दान, जशें झुजाऱ्याच्या हातांत बाण, जशें झुजाऱ्याच्या हातांत बाण, तशें तरणाटपणाचे पूत, तशें तरणाटपणाचे पूत, जा मनशान तसल्यांक आपल्या पोत्यांत भरल्यांत, जावं मनशांक आपल्या पोत्यांत भरल्यांत, तो भागी, तो भागी, शहराच्या दरवट्यार, शहराच्या दरवट्यार, आपल्या दुस्मन आपल्या दुस्मानाकडे, आपल्या दुस्मनाकडे वाद करताना, वाद करताना, तो लजेक पडचो ना. तो लजेक पडचो ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. गुण्यान तावन हांव सर्वेस्परा, गुंडायन तावन हांव सर्वेस्परा, हांव तुका उलो मारतां, हांव तुका उलो मारतां, सोम्या आयक म्हजो थाळो, सोम्या आयक म्हजो म्हज्या विनवणेच्या थाळ्याक, म्हज्या विनवणेच्या थाळ्याक, तुजे कान चीत दिवं, तुजे कान चीत दिवं. म्हज्या मोगाच्या बाबडीन आमच्यो विनवणी आमच्यो गरजो सोम्या मुखार आमी दवरया. आज विशेष करून कुडीच्या पिड्यान कश्ट दिली जायतीं आसात. तकली पडापड आसलेली ती हंगसर आसा जाल्यार उबो रावा पळय. तकली पडापड आसा, तकलेच्या पडापडीन तुमी कश्टोन आसात, मायग्रेन आसा, तकली पडापड आसा, एक शिरपोडची आसा जाल्यार तुमी उबो रावा. सो उबो रावा, दोळे धांपून सोम्याक समर्पण करा. कोणा पेंगटान दूख आसा, पेंगटान दूख आसा, पाटीन दूख आसा आनी विशेष करून ती दूख आसा आनी तुमी त्या दुखीन वळवळटात, चलोवंक जायना, उबो रावंक जायना, बसूंक जायना, असले परिगती आसलेली उबी रावा. सोम्याक तुमी उलो मारा. हांगासर गर्भकोशाचे समस्या आसात, हेवी ब्लिडींग आसा आनी थोडे फावटी ती ब्लिडींग रावना आनी सिस्ट आसा गर्भकोशांत आनी कोणाकय समस्या आसात, तुमी उबो रावा, सोम्या समर्पया, उबी रावा. कोणाक हांगासर विशेष करून गॅस्ट्रिकाची पिडा आसा, गॅस्ट्रिकाची पिडा आसा, विशेष गॅस्ट्रीक जिरवण जायना, अजीर्ण जाता आनी विविधतेची दुखी ह्या मुखांतर उपजता जाल्यार तुमी उबी रावा. कोणाक काळजाची पिडा आसा, काळजांत दूख आसा, अर्द्यांत दूख आसा आनी तुमी टॅबलेट काडून घेतात, हुशार ना, ट्रिटमेंट आसा, उबी रावा. तुमच्या किडनींत स्टोन आसात वा किडनी प्रॉब्लेम आसा, समस्या आसात वा किडनीचे काही अस्कत काय आसा जाल्यार तुमी उबी रावा. तुमच्या तुमच्या मतीक टेंशन आसा, डिप्रेशन आसा, न्हीद पडना आनी ना ना चिंतना मोतीक येतात, सगळें तुमचें जिवीत थोडे फावटी निराशाचें जाता आसा जाल्यार मागीर उबी रावा. तुमच्या जिवितांत थोडे फावटी कितें जाता, उल्हास आसना, उल्हास आसना, खंय गेल्यार कसलीच पिडा ना म्हणटा दाखतेर, पूण तुमच्या कुडीक उल्हास ना, कुडीक भलायकी ना, तसलीं जायतीं जाणां कश्टून आसात, तुमी उबी रावा. कॅन्सराची पिडा आसा, डॉक्टरान सांगलां, बायोप्सी केलां, रिपोर्ट थोडे पटी येवंक ना, थोडे पटी आयला. तुमी कश्टार आसात, तुमचे पासून मागोवंक जाय तर उबी रावा. ताप आसा, एलर्जी आसा, शेळीची एलर्जी वा ताप आसा, डेंग्यू आसा, उबी रावा. कुडीची एलर्जी आसा, कातीची एलर्जी आसा, गरज आसा, ती गूण जायना, कितलें वखद केल्यारय गूण जायना, उबी रावा, उबी रावा. बरें काम ना, कामाच्या सुदनेर आसात, उबी रावा. बरें कितें म्हणटात, तुमच्या जिवितांत अडचणी आसा, आर्थीक अडचणी आसा, लोन आसा, कश्ट आसा, संकश्ट आसा, परिस्थिती इल्ली पाड आसा, तर तुमी उबी रावा. तुमच्या जिवितांत सलवण हिंसा आसा, केल्लें काम पंता पावना, हातीन धरिल्लें काम पंता पावना, पुरो काम अर्द्यार अर्द्यार उरल्यांत, ती संपूर्ण जायचे तर तुमी उबी रावा. पर गांवांत आमची वर्गीं गेल्लीं आसात, विजा मेळ्ळेली ना, विजिटींग विजार गेल्लीं आसात, थोड्यांचे कामां बरीं ना, भद्रती ना कामांत, तांणी तुमचे लागीं मागोवंक विनंती केल्ली आसा जाल्यार उबी रावा. घरांत समाधान ना, संतोश ना, बापाय गिरी करता, आवय परंपरा करता, कुटुंबांत इल्लेशें घुसपळ आसा, बापाय ताचें हट्ट सोडिना, आनी असले संदर्भार घरांत इल्लेशें ना समाधान आसा जाल्यार, पीस ऑफ पिसफूल एनवायरमेंट ना जाल्यार तुमी उबी रावा, उबी रावा, मागा समर्पण करा तुमच्या घराचें, कुटुंबाचें. हांगासर सोम्या जायतीं जाणां विविध समस्यांक, विविध पिडेक वळख जाल्ली आसा, आनी इतर खंयचीय कुडीची पिडा आसा जाल्यार तुमी उबी रावा. इतर खंयचीय कुडीची पिडा तुमकां आसा, पांय दुख वा इतर खंयचीय पिडा आसा जाल्यार उबी रावा. सोम्या समर्पण करा, तुमच्या हात तुमच्या हृदयाचेर दवरा, सोम्याक उलो मारा. तुमी सुमेच्या नांवान सुमी तुमकां आपडोवन दी, गूण करून दी म्हूण मागात. हांव म्हणटा ताच्या प्रमाण मागा. सुमियान जेजू, सुमियान जेजू, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो भरवसो, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो भद्र कवच, तूं म्हजें कडप. सुमियान जेजू, तूं म्हजो इश्ट, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो वैज. सुमियान जेजू, तूं म्हजो वैज, तुजेर हांव पातयेता, तुजेर विस्वास दवरता. सुमियान जेजू, व्हडा भरवशान, व्हडा पातयेन हांव तुजे मुखार उबो आसा, हांव तुजे मुखार उबो आसा. सुमियान जेजू, म्हजे कश्ट जाणाय, म्हजे समस्या जाणाय, म्हजे पिडा तूं जाणाय. सुमियान जेजू, सर म्हजे कश्ट, म्हजे आकांत, म्हजी कंत, म्हजी बेजाराय, म्हजी दूख, म्हजी पिडा शिडा तुका समर्पिता. सुमियान जेजू, म्हज्या काळजाचे अत्रेक तूं जाणाय, म्हज्या मोतीची चिंतना तूं जाणाय, म्हाका कितें गरज तें तूं जाणाय. सुमियान जेजू, व्हडा बाबार्थान तुका उलो मारता, म्हजे दया दाखय, म्हजेर मिरमत पाव, म्हाका पाव, म्हाका बिरमत पाव, म्हजी बिरमत पाव. जेजू सम्या आपड, हांव बरो जातलो. आपड जेजू, म्हाका भलायकी मेळटली. आपड जेजू, आनी हांव गूण जातलो. आपड जेजू, म्हाका सुटका मेळटली. आपड जेजू, आपड जेजू, गूण कर जेजू, मोगळा जेजू. प्रत्येक रितीन आज मागता आमी परगांवांत असलेल्या आमच्या भावा भयणी खातीर, परगांवांत असलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या संध्या खातीर सुमियान जेजू तांकां राख, तांकां सांबाळ, बरें काम फावो कर, फावो कर. बरो सांबाळ फावो कर. बरो सांबाळ फावो कर. बरी भलायकी तांकां दी. बरी भलायकी तांकां कामाच्या जाग्यार कामाच्या जाग्यार समाधानाचें वातावरण, समाधानाचें वातावरण, भरवसाचें वातावरण भरवशाचें वातावरण रुता कर. रुता कर. तांच्या कामांत तांच्या कामांत भद्रती फावो कर. भद्रती फावो कर. तांच्या वावटीक तांच्या वावटीक बरो फळ दी. बरो फळ दी. सोमया जेजू, सोमया जेजू, तुजेर विस्वासून मागता. तुजेर विश्वासून परगांवांत असलेल्या परगांवांत हर एका भाव बहिणीक हर एकल्या भाव तुज्या बहिणीक बेसावानी बर तुज्या बेसावानी बर आशीर्वाद दी. आशीर्वाद दी. जिवीत नंदन कर. जीवित नंदन कर. सोमया जेजू, सोमया जेजू, आज विशेष करून आज विशेष करून मागता आमी मागता आमी आमच्या भारत देशा पासत, आमच्या भारत देशा आमच्या भारत देशा पासत, आमच्या भारत देशा आमच्या भारत देशाच्या सरकारा पासत, आमच्या भारत देशाच्या सर राज्यां पासत, सर राज्यापासून सर राज्यांच्या सरकारा पासत, सर राज्याच्या सरकारा सर्व राजकीय पार्टी पासत, सर राजकीय पार्टी सर राजकीय मुखेल्यां पासत, सर राजकीय मुखेल्या सर सरकारी अधिकाऱ्यां पासत, सर सरकारी अधिकाऱ्या देशाचें संरक्षण करच्या सर शिपायां पासत, देशाचे संरक्षण करच्या सर शिपाया सर्व मनशाचें संरक्षण करच्या पोलिसां पासत, सर मनशाचे संरक्षण करच्या पोलिसां सोमया जेजू, सर्वांक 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 तुका समर्पित हांव. तुका समर्पित आमच्या देशाक, आमच्या देशाक देशाच्या सर नागरिकांक, देशाच्या सर नागरिक आडलते सलयतल्या, आडाळते सलयतल्या आडलते वर्गाक आडाळते वर्गाक संरक्षण करतल्या संरक्षण करतल्या पहारेगारांक, पहारेगारांक सर सरकारी अधिकाऱ्यांक, सर सरकारी अधिकाऱ्यांक कश्ट दिल्यांक, कश्ट दिल्या कश्ट दिल्यांक, कश्ट दिल्या पिडेस्तांक, पिडेस्तांक दुबळ्यांक, ग्रेस्तांक, ग्रेस्तांक सगळ्यां तुका समर्पित हांव. सगळ्यांक समर्पित सोमयान जेजू, सोमया जेजू, 79 वर्सांचो 79 वर्सांचो स्वतंत्र दीस स्वतंत्र दीस आचरण करच्या वखताक आचरण करच्या वखताक आमच्या देशाचेर आमच्या तुजो देशाचेर आशीर्वाद घाल. तुजो आशीर्वाद तुजी घाल. सुबाम देणी, तुजी सुबाम देणी, सुबाम आशीर्वादां सुबाम आशीर्वादां आमच्या देशाचेर वत, आमच्या देशाचेर आमच्या वत. भुरग्यांक, आमच्या आमच्या भुरग्यांक, युवा जाणांक आमच्या युवा तुज्या जाणांक बेसावानी बघ. तुज्या बेसावानी बघ. मुकल्या देशाचे मुकल्या देशाचे मुकले फुडारी ते मुकल्या फुडारीचे तांकां बरें कर, तांकां बरें कर, उर्बेवंत कर, उर्बेवंत कर, मोगाळी कर, मोगाळी कर, मायपासाचे कर, मायपासाचे कर, बरें काम करतले कर, बरें काम करतले कश्टतले कर. कश्टतले सोमयान जेजू, तांकां तुजी देण्यांनी बर तांकां तुज्या देण्यांनी आशीर्वाद नेठय. आशीर्वाद आमा हर एकल्या राखणी सांबाळ. तांकां हर एकल्या राखण जेजू, जेजू, आपड आपड आनी आमी बरी जाता. आमी बरी जाता. आपड जेजू, आपड जेजू, आमकां भलायकी मेळटली. आमकां भलायकी मेळटली. आपड जेजू, आपड जेजू, आमकां समाधान मेळटलें. आमकां समाधान आपड मेळटलें. जेजू, आपड आमी जेजू, दादोशी जातले. आमी दादोशी. हालेलुया, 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 हालेलुया. आतां बरें, hallelujah, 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 hallelujah. उलो मारा, हालेलुया, हालेलुया, उलो मारा, विश्वासा उलो मारा. जेजू सोमया, ह्या सगळ्या भक्तीने तुजो आशीर्वाद घाल. तुजी गुणगती देवी सुगंधाच्या शिरा शिरांमुळे तुझ्या पवित्र रक्ताचा तुझ्या तुझ्या नावात कबर तुझ्या नावात तुझ्या नावात आशीर्वादी. तरतराच्या पिढ्यात कष्टतल्या, तरतराच्या अडचणी समोरलेल्या, तरतराच्या वळवळ्या वळवळतल्या सगळ्या पापी तुझ्या पैसावाने पण आपण आणि गुण कर. Touch, touch, heal, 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 heal them. Hallelujah, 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 hallelujah. तुझे रग सोम्या म्हाका जीवी दिता, तुझे रग सोम्या आत्म्यातान भागयता, तुझे रग सोम्या पात धुवन ते करता, नितळ निर्मळ म्हाका करता. अमोलिक ते रग सोम्या मुझे सार, अमोलिक ते रग सोम्या मुझे सार, उभे तुझे रग सोम्या मुझे सेना, उभे तुझे रग सोम्या मुझे त्या रक्ता तेलाय म्हाका सोमिया आमोली त्या रक्ता तेलाय म्हाका सोमिया पवित्र त्या रक्ता नितळ तुमक सोमिया पवित्र त्या रक्ता नितळ तुमक सोमिया. Hallelujah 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 हाला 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 हाला. Alleluia. शदल बल बलंदल हाला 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 हाला. Alleluia. येसुवे जेजो जेजो या सगळ्या भाऊ बहिणीची काकुळत कर. Alleluia. तुझी गुणकरची दैवी सगळं त्यांच्या शिरा शिराने वळाय. तुझ्या पवित्र रक्तात तू नितळ कर जेजो. Touch heal. Hallelujah hallelujah hallelujah. जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकुळत कर. तुझ्या कृपेच्या बेसवानी बाप परगावात असले राग करी सांभाळ. या सगळे भक्ती तुझ्या बेसवानी भर गुण करचे सगळ्यात लाभ कृपे सत्यान भर जेजो. आपण आणि गुण कर. Hallelujah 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 hallelujah. आमच्या आमच्या तकलेचे दवरे सगळे आमच्या तकलेचे दवरे. पवित्र आत्म्याची कृपा मागे. ये पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, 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 मुझे तये, मुझे तये, मुझे तये, मुझे तये, म्हज्या काळजांत ये, म्हज्या काळजांत म्हज्या ये, मनांत ये, म्हज्या मनांत म्हज्या ये, रक्तांत ये, म्हज्या रक्तांत म्हज्या ये, रक्ताच्या कणाकणांत ये, म्हज्या रक्ताच्या कणाकणांत हाडाच्या सदा सदांत ये, हाडाच्या सदा सदांत ये ये, पवित्र आत्म्या, हे पवित्र म्हज्या आत्म्या, कुटुंबांत ये, म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या ये, घरांत ये, म्हज्या घरांत ये, म्हज्या कश्टांत ये, म्हज्या कश्टांत म्हज्या ये, दुकांत ये, म्हज्या दुकांत म्हज्या ये, वळवळ्यांत ये, म्हज्या वळवळ्यांत म्हज्या ये, नासमाधानांत ये, म्हज्या नासमाधानांत म्हज्या ये, सुखांत ये, म्हज्या सुखांत म्हज्या ये, दुखांत ये, म्हज्या दुखांत म्हज्या ये, संतोषांत ये, म्हज्या संतोषांत ये ये, पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, भलायकी दिवंक, भलायकी दिवंक, जाणवाय दिवंक, जाणवाय दिवंक, गुण करूंक, गुण करूंक, सत्तेन बरोवंक, सत्तेन बरोवंक, कृपेन बरोवंक, कृपेन बरोवंक, देण्यांनी नेटोवंक, देण्यांनी नेटोवंक, फळांनी बरोवंक, फळांनी बरोवंक, आशिर्वाद दिवंक, आशिर्वाद दिवंक, जैत लाभोवंक, जैत लाभोवंक, ये पवित्र आत्म्या, ये ये पवित्र आत्म्या, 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 ये पवित्र आत्म्या. उलो मारा तकलेचेर हात दवर निरत उलो मारा. Hallelujah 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 hallelujah. पवित्र आत्म्या देवाने अभिषेक कर तुझ्या कृपेच्या बेसवानी बर. पवित्र आत्म्या देवाने अपोस्तलांचेर मोरयेचेर पवित्र आत्म्या देवान आयलेल्या पवित्र आत्म्या आमच्या देवाने आमकां अभिषेक कर. आमच्या मुखल्यार आमकां वाट दाखय, आमच्या फाटल्यार आमचें संरक्षण कर, आमच्या मुखल्यार आमकां संगात दी, आमच्या भितर रावन भलायकी संतोष समाधान जैत होवो कर. आमच्या वयर निरंतर आशीर्वाद बेसवानी बर. पवित्र आत्म्या कृपेन बर, कृपेन बर आशीर्वादी बेसावून दी, आधार दी, कृपा दी, सगळं दी. तुझ्या देण्याने नेट्याने पुढे आशीर्वाद की touch heal. Hallelujah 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 hallelujah. तकलेचे हात दवर गीत गावया. थोडे आपण तकलेचे हात दवर पवित्र आत्म्याची कृपा गीत आमी गावन आशीर्वाद जोडया. धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या मुझे मुझे जेजू धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या मुझे, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या मुझे. उला मारा जेजू जेजू तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या आत्म्या मुझे. हालेलुया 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 हालेलुया. हात बार समय उला मारा. Hallelujah, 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 hallelujah. वर्गांचे सगळापचे स्वरातांचे सगळ्या काळजामध्ये तसमेत वरतो देव तुका महिमा तुका जवरात अनुग्लाप शदल बल बल ल ल ल या हला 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 इसवी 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 hallelujah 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 hallelujah. निठ्ठा तू बऱ्या, निठ्ठा तू बऱ्या, निठ्ठ देवान आमकां बऱ्या दिल्यात. सुमया सोनभोग आमकां पटले एक गंड्या तोंड जालो जाल्यार सुमया सोनभोग आमकां जालो, सुमयान आमकां आशिर्वाद दिला म्हणून आमकां भोगलें जाल्यार सुमया दोन ताळयो जोरान जोरान ताळयो. Praise the Lord. जोरान praise the Lord. Hallelujah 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 hallelujah. सुमया आशीर्वाद घेवंक आमी हें गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करुया, पुर्विल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदार्या, सलवोन वेच्या हस्तक विश्वाम भावार्थाचे बोल दिव्या, जशें बापा तशें पुता उल्हासानी स्तुती जावं, पदवी महिमा सस्ना सस्ना एकाच ताळ्यान रसिता, तुका दोगांच्या स्पिरितान समसनी नावाडता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा, ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टाचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे देम बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करूंक आमकां दयेन फोव कर. अशें सगळें आमच्या दिसपडत्या जिवितांत तूं एक मात्र देव. ह्या देवा भायर दुसरो देव ना म्हणल्यार सत मानून घेवन तुजें रखंड पातयेनी बरो बरो दवरून जीव तुजी स्तुती करून ह्या मुखांतर तुजें बेसांव जोडूंक आमकां भोव कर म्हूण आमी मागता. जो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. विरवया सदीं जावं सुमयेचें नांव आता आनी सदां आतां आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सुमयाचें हात उबार सांगता म्हणया सदैव जावं सुमयेचें नांव आता आनी सदां सर्वदा. आतां आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सुमयाचें आतां आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सुमयाचें आतां आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सुमयाचें सदैव जावं सुमयेचें नांव. आता आनी सदां सर्वदा. Hallelujah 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 hallelujah. भक्तीन आराधन वांटे दिल्ल्या तुमकां समेस्तांक अभिनंदन. मिसाक आमी आयतीं जावया. संतोषाच्या आयच्या दिसा मरियेच्या फेस्ता दिसा बापा पुता पवित्रात्म्याक भक्तीन वंदिया. सोडवणेच्या इतिहासा चरणदासीच्या जिवान विचित्र कृत्या केल्ल्या देवा आमी हसिया. संतोषाच्या आयच्या दिसा मरियेच्या फेस्ता दिसा बापा पुता पवित्रात्म्या भक्तीन वंदिया. सोडवणेच्या इतिहासा चरणदासीच्या जिवान विचित्र कृत्या केल्ल्या देवा आमी हसिया. देवान संवसाराचो मोग केलो, आपल्या पुता संवसारी धाडलो, मोरये कुशी सगळो सालो, बापा काळजांव सोडवंदार जालो. देखून मोरये संगी आमी सर मेळया, देवा करगा बलिदान भेटोया. मगळ बाबणीनो तुमकां समेस्तांक ह्या पुंटाळा मोगाचो स्वागत मागता. परबेच्या संभ्रम मिसाक मोगाचो स्वागत मागता. एका मनाची काळजाची जावन आमी सर्वां हे मिसाचें बलिदान एकामेकाच्या घर संगातीर भेटोवया. ह्या संदर्भार उडास क्रिया आमचो भारत देश सोम्या मुखार आमी दवरया. भारत देशाची समृद्धी, शांती, मोग आनी समाधान ह्या सगळ्या राष्ट्रांत विस्तारून दी म्हूण आमी मागया. ह्या संदर्भार अर्गां आनी तेसांवा खातीर मीस भेटयता वॉरन रोहन डेमेल्लो अबू धाबी, अर्गां मीस भेटयता एवलीन गोवियस अस्पेट, अर्गां मीस भेटयता बेनेडिक्ट स्क्वेर आनी त्या दरवडो. प्रत्येक पासून मीस भेटयता ग्रेसी डिसिल्वा बेळवाय. जल्मा दिसा अर्गां मीस भेटयता नेल्सन फर्नांडीस मिलार मायवडो. देवदिन अँटनी थावर रजत मिसदा फेलिक्स तावरो निड्डोडी. देवदिन आंजेलीन थावर रजत मिसदा फेलिक्स तावरो निड्डोडी. देवदिन अँटनी मस्करेनस हांचे मीस दिता आलिस मस्करेनस मोती मायवडो. प्रत्येक पासून मीस भेटयता केवीन कडोजा बेळवाय. देवदिन आलिस कडोजा जत मीस दिता जॉन कडोज आनी गुटाम कोसेस वाडो. अर्गां मीस भेटयता लिनेट रॉड्रिगस आसुम वाडो. अर्गां मीस भेटयता जल्मा दिसाक रियोना डिकोना आनी गुड्डे. आनी प्रत्येक पासून मीस भेटयता फ्लोरीन डिकोना मोगरनाड. हे सर्व त्या बसोद मागया आमकां समेस्तां बसोद मागया जे कोणा मागतान बसयला तांचो उगडास काडया तांचे बसोद मागया. तशेंच सुंदराचार्याच्या बऱ्या भलायके बसोद विशेश करून मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्यानो एका कुटुंबा स्पिरितान ह्या मेजा भोंवती आमी सांगता जमल्या. आयची देवस्तुती मोरयेक लाभलेलें खरें स्वतंत्र आमचें करून घेवया म्हणलो संदेश दिता. आज आमी दोन विभिन्न स्वातंत्र्याचें फेस्त आचरण करता. भारत देश स्वतंत्र दिवस आनी मरिये मायच्या स्वर्गवरणाचें फेस्त. पयलें सो राजाकी तशें सामाजीक स्वातंत्र्य तर दुसरें आत्म्या कुडी समेत सर्गाक सोडून स्वातंत्र्य अनुभव केल्लो संतोषाचो दीस. स्वातंत्र्य एका राष्ट्राक एका व्यक्तीक मेळचें अवश्य देणें. ह्या देण्याच्या श्रेश्ठ शिबिराक पावली मोरी माय आमच्या स्वतंत्राक ह्या जिविताक ती भरवसो जावन आसा. देखून स्वर्गवरण मनशा कुळाचें भरवश्याचें फेस्त जावन दी म्हूण ह्या येवकारिस्तीक बलिदाना वेळी मागया. आमचो करो संतोषू आमकां लाभलेल्या खऱ्या स्वतंत्रतावन निरंतर फोव सावती म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. एक घडी बोरदोळे दांपया आमी केल्ल्या पदकाची दूख धरया. इतर काळजा मनांनी पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया. मोगाळ जेजू आमकां तुवें स्वतंत्र भुरगीं करूंक रचलें. हो स्वतंत्र आमच्या फायद्याक न्ही बगार पेल्याच्या बरेपणाक म्हणलें सुत समजूंक विसरलें हांव तुका दूख दिलां. पश्चातापान भोगसणें मोगोन म्हणटा हांव सोम्या दया दाखय आमचेर दया दाखय. सोम्या दया दाखय आमचेर दया दाखय. खऱ्या स्वतंत्राचें प्रतिरूप तूं, पूण त्या प्रतिरुपाचें मौल्य घेवंक आदर्श घेवंक सुकून पडल्या हांव. आमी स्वार्थी जाल्या हांव, मसरी जाल्या हांव, गर्वी जाल्या हांव. पश्चातापन भोगसाणे मागून म्हणटा सोमया क्रिस्ता दया दाखय आमचेर दया दाखय. क्रिस्ता दया दाखय आमचेर दया दाखय. भारत देशाचे नागरीक जावन तुवें आमकां रचल्याय एकामेकाच्या मोगांत भावबदणपणाच्या स्पिरितान चिवंक आपोवणें दिलाय पूण आमी स्वार्थी जावन रागीस जावन एकामेकाच्या ना समाधाना खातीर वावरून जी कितें आमी फावो ते नागरीक जावंक जाय आसले आमी सुकून पडल्या सोमया पश्चाताप मोगसाणे मोगान म्हणटा सोमया दया दाखय आमचेर दया दाखय. सोम्या दया दाखय आमचेर दया दाखय. तकली भगवान देवाची काकूळत आमी जोडून घेवया. सर्व पदवेदा देव आमची काकूळत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. महिमा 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 देवा कुसली आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी. सर्वेश्वर देवा सर्गीच्या राया सर्पदेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिवासता तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. सोनिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोनिया देवा देवाचे शेडिये तूं संवसाराचे पाप काडटा आमची काकूळ कर. तूं बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवी एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. एकडे बरोडे दंपून आमच्या आमच्या गरजां खातीर ते सांग खातीर मागीर सौराष्ट्राच्या धनी आमच्या भोवमोगाळ बापा ज्या दिसा तुवें ओंकार मरयेक कुड्यातल्या सैसर्गीचे मायमेक उबारून व्हेली त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्र जोडूंक पावलो. ही एक तुजे जाणवायची आनी मोगाची वडकुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळ जाण ओडकून घेता. आमच्या सर्गीच्या मायच्या आसऱ्या काल भारत मातेची समेस्त भुरगीं सर वायटांतली सुटोवन आत्म्याची स्वतंत्राय जोडूंक आनी सर्गार सुखेस्त जिवितान भरती बघूंक पावोवंक आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जुडीताच्या पुस्तकांतले वाचप. भावा भयणीनो तवळ उज्जियान जुडीताक म्हळें म्हजे धुवे महानो तसो देवान तुका सोर स्त्रियां प्रास चड आशिर्वादीत केल्या. सदेंच जावं सरेस्पोर आमचो देव सर्ग आनी संवसाराचो रचणार ताचे कुमकेन आमच्या दुस्मानाच्या फुडारांचे शीस कांपोवंक तूं सकलेय. देवाचे पदवेचो उगडास काडटल्या लोकां मदें तुज्या भरोश्याची केदींच विसर पडची ना. देव तुजी कीर्त सदांच सांबाळूं आनी तुका आशिर्वाद दिवं, कित्याक तुजो लोक दग्ध भोगतना तुवें तुज्या जिवाची पर्वा केली नाय आनी देवा मुखार सारके वाटेन चलोवन आमची विघ्नां पयस केली. आनी सगळ्या लोकांक जाप दिली, आमेन आमेन. लोकान व्हडल्या ताळ्यान जयकार केलो आनी सगळे शहर संतोषाच्या नादान गजले. देवाचे उतर. देवाचे देवाचे उपकार. ओपीच्या भांगारा नेटो तुज्या उजव्याक बसो आसारानी. ओपीच्या भांगारा नेटो तुज्या उजव्याक बसो आसारानी. तुज्या श्री परिवारांत राजकुंवरनी आसा. ओपीच्या भांगरान नेटोवन तुज्या उजव्याक बसून आसा तीस पाटाची राणी. ओपीच्या भांगरान नेटोवन तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. तुजो खाशा लोक आनी माय बापाचें घर तूं विसर. राय तुजे सुरुपायेक भुलतलो तुजो पती तो ताची सेवा भक्तीन तूं कर. ओपीच्या भांगारा नेटो तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. आनंदाच्या संतोषाच्या संभ्रमात ती मुखार येता आनी रायाच्या मंदिरांत ती भितर सरता. ओपीच्या भांगारा नेटो तुज्या उजव्या बसून आसा राणी. ओपीच्या भांगारा नेटो तुज्या उजव्या बसून आसा राणी. सांपावलून गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचा. बाबा भयणीनो, तुमकां स्वतंत्र जावंक आपोवणें मेळ्ळां म्हूण उगडास दवरा, पूण हें तुमचें स्वतंत्र कुडीच्या विसव्याचें दादोसकायेक वापरिनासतना तुमी मोगान एकामेकाची सेवा करा. निजायकी सगळें नियमशास्त्र एक उपादेसाचेर बांदून हाडलां. तुजो मोग करताय तसो तुजे पेल्याचोय कर. पूण तुमी एकामेका साबोन मासांक आशत जाल्यार, एकामेकाची तुमी देसवाट करच्या जाल्यार देखून सत्राय करा. आनी आतां हांव तुमकां सांगतां, आत्म्या प्रमाणे चला. ते दळा रक्तमासाच्यो ओडण्यो तुमी दादोशी करची ना, कित्याक कुडीच्यो ओडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या ओडण्यांक विरोध. एकामेकाचेर त्यो विरोध जाल्ले वरवीं तुमी करूंक अपेक्षिता तें तुमचे वरवीं करूंक जायना. देवाचें उतार. देवाचे उपकार. Alleluia, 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 alleluia. ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासार त्योल्यो. Alleluia, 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 Alleluia alleluia alleluia. सर्वेस्पोर्त तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. तवळ मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची व्हडवी घेता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोगतय संतोशान उडता, कित्याक आपले किरकोळ चरणदशीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. ह्या फुडासर संतती म्हाका सदैव म्हण पासारतल्यो, कित्याक सक्ती वतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत. भगवंताचें नांव आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकुळत संततेतान संतते पर्यंत. आपल्या बावल्यान ताणें बोळ दाखयलां, आपल्या काळजांत ओडपण चिंतले गर्व्यांक ताणें दसपटायल्यात. पदवेदारांक ऊंच आसतना ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक ऊंच भरल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटीन धाडल्यात. आमच्या पुर्वजान दिल्ले वासवणे ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्रामाक आनी ताचे संततीक सदांक काळ. मडी मरी सोडवणे 3 म्हयने एलिझाबेथ सांगात रावली, उपरांत आपल्या घरा फाटीं गेली. देवाचें उतर. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयणीनो आनी भुरग्यांनो, स्वतंत्र स्वतंत्र म्हळ्यार कितें? आं, कितें? सुटका. सुटका की इंग्लिशान कितें म्हणटात? फ्रीडम. फ्रीडम, स्वतंत्र. स्वतंत्र म्हळ्यार कितें? फ्रीडम म्हळ्यार कितें? स्वखुशी. तुका थोड्यो संगती हक्कान करयेत. हक्क कळ्ळें गी? हक्कान करयेत, तुज्या हक्कान करयेत. स्वतंत्र आसा तुका. पूण स्वतंत्र म्हळ्यार सर संगती तुज्या खुशे प्रमाणे करूंक जाता तें? जाता तें? जाता तें? तुज्या घरा करूंक जाय जाल्ल्यो संगती भायर मार्गार करूंक जाता तें? जाता तें? जायना. समजलें? तुज्या कुजनांत करूंक जाय जाल्ल्यो संगती इगर्जेन करूंक जाता तें? जायना. आमकां स्वतंत्र आसा. स्वतंत्र आसा म्हणून आमी पाक्याच्या वयर रावन बांग दिवंक जाता? जायना. आमकां सर्टन रुल्स अँड रेगुलेशन्स आसात, थोडे कायदे आनी नियम आसात. ह्या कायदे आनी नियमां खाल थोडे तुका स्वतंत्र दिलां, थोडीं हक्कां दिल्यां, उलोवचें हक्क. समजलें? तुज्या जिवितांत डिसायड करचें हक्क. तुका काजार जावचें आंकवार रावचें कोणें सगळें डिसायड करयेत तुवें. तुका फ्रिडम दिलां तें. कळ्ळें की? तुवें उलय येत, उलयनासतना रावं येत. कोणाक फ्रिडम दिलां? तुका दिलां. तुवें धर्म पाळये, धर्म पाळनासतना रावं येत. कोणाक फ्रिडम दिलां? तुका फ्रिडम दिलां. तुवें बाबार्थ परगट करयेत, करिनासतना रावं येत. कोणाक फ्रिडम दिलां? तुका दिलां. समजलें? आं, खंयच्याय मनशाक जिवेशी मारून फ्रिडम दिलां? खंयच्याय मनशाक हांगा हांव बेलतांगडी मार्केटीक घेवन तुका फ्रिडम दिलां? दिवना. दुकराच्या पिलां मात येत तुवें, मनशाच्या पिलां करूंक दिवना. समजलें? आं, खंयच्याय मनजातीक कशेंय मारूंक फ्रिडम दिलां? ना. आनी सर्टन थोडे संगती कानुना भितर आसात, थोडे कानुना भायर आसात. देखून थोडे नियमां आनी थोडे रेग्रो आसात. त्या प्रमाणे तुवें एका देशांत, एका घरांत, एका संस्थ्यांत जिवंक आसा. इस्कलाक वयतल्या भुरग्यांनी हांव चुडीदार घालना, कळ्ळें गी? हांव कॅबारे ड्रेस ड्रेस घालता म्हळ्यार जाता जायना. देखून हर एका एका संस्थ्याक, एका देशाक, एका एका खंयच्याय इगर्जमातेक पर्यंत थोडीं कानूनां आसात. त्या प्रमाणे आमचो स्वतंत्र आमी रुपीत करूंक जाय. मातयेचो मुदो आसा कुंबारा लागीं, मातयेचो मुदो आसा, मातयेचो मुदो तें आयदन करूंक जाता, पूण ताका आकार दिवंक एक कितें जाय, कुंबार जाय जे पडटा. तशेंच आमकां स्वतंत्र आसा, पूण स्वतंत्राचो बरो प्रयोग करूंक थोडीं नियमां आमकां जाय पडटा, नियमां. देखून देवान पळय मनशाक ताच्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो रचलो. वय गे, वय गी न्ही, वय गी न्ही? आं, देव कोणा बरी आसा, कोणा बरी आसा? गुतना मनशा बरी, दादल्या बरी की स्त्रिया बरी आसा? गुतना देव दादल्या बरी आसा, स्त्रिया बरी आसा. कळ्ळें गी? देव सर्वस्व, देव प्लुरल, हांव आनी तूं सक्कड. कळ्ळें गी? देव देखून एक दादलो एक स्त्री देवाचेंत प्रतिरूप. न्ही, दोन दोळे एक कान, दोन दोळे एक नाक दोन कान, न्ही? आं, तशें पुरो आसा न्ही. आपल्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो जावन रचलो, आशिर्वाद दिलें, वाडा आनी सडा संवसार बरा, स्वतंत्र दिलें, फ्रिडम दिलें की ना, दिलें की ना? पळय मनशाच्या रचनेंत देवान मनशाक फ्री कन रचलो, फ्री कन, फ्री. समजलें? ताणें वेज्जी खावी येत, नॉन वेज्जी खावी येत, कळ्ळें गी? ताणें फ्राय खावी येत, बॉयल्ड खावी येत, जिवें खावी येत. Choice is yours. देखून देवान मनशाक फ्री कन रचलो. मनजातीक फ्री कन रचलें देवान? सांगा म्हाका, पोटी मारून वचूं. आं, मनजातीक फ्रिडम दिलें गी? आं, कळ्ळें? आं, फ्रिडम दिवना, दिलां. आतां रानांत इतलीं मनजाती आसा, खुशी आहले बरी येतात. आमच्या गोट्यांतलीं गोरवां सोडल्यार सीद दुसऱ्यांच्या भाताच्या गाद्या वचून बरें सरतात. आनी आमच्या शेजारची अबा बरी सोबीत वाळचे भजी दिद्दी मोठी बरी कन्न खातात. तांकां न्ही हाडूंक जाता. आं, देवान मनशाक फ्री कर आसलें, मनजातीक फ्रिडम दिलें की ना? आं, अय्यो देवा, सांगा. एक सुकणें बरें करून उबो हांगा तावन खंय विद्र्या बिद्र्यां तावन कोडयाळ कोडयाळ तावन मलपे येता, वय की? फ्रिडम दिलां की? आं, पळय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, मनशाक देवान स्वत तुवें जाय जाल्लें करयेत, जाय जाल्लें खावयेत, मनजातीक दिवना. आमी म्हणटा मनजा फ्री दिला म्हूण, खंयचेय मनजातीक. आं, गाय म्हणटा आज म्हाका तण बातेन खावन खावन पुरो जालें, म्हाका आज दुकरां मासाय म्हळ्यार गाय खावंक जाता जाता. आं, कळ्ळें? पेटो म्हणटा म्हाका सकाळ जावन सदांय बिफाची हाडां खावन आनी कुंकडाची मांस खावन खावन पुरो जालें, म्हाका आज तें कांय नाका, म्हाका इल्लें नवीन इल्लेशें न्ही ती जाय म्हूण पेटो म्हळ्यार दिवंक जाता जाता? जायना, पेट्याक जायना तें. पळय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, मनजातीक फ्रिडम ना. कशें ती फ्री भोंवनले बरी आमकां भोगतात, पूण तांकां फुल्ल सुटका म्हणून ना. आमकां आसा, आमकां आसा. कळ्ळें की? आं, काजर जायची जाल्यार काजर जायत, धार्मीक जाय जाल्यार धार्मीक जायत, आं, आमकां रावता जाल्यार आमकां रावत, तुका सोडलें. पूण म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, हें स्वतंत्र मनशा दिलां पळय, तें मनशाच्या जल्मान हक्कान देवान दिल्लें तें. आनी अशें आसतना कोणीय मनशाचेर कोणीय मनशाक जुलूम चलोवंक जायना, कोणीय मनशाक कोणीय मनशाच्या जिवाचेर अधिकार चलोवंक जायना, कोणीय मनशान कोणीय मनशाच्या खणा वयर अधिकार चलोवंक जायना, कोणीय मनशाच्या कोणीय मनशाच्या उलोवणेर कंट्रोल करूंक जायना. देखून आमकां भारतांत एक संविधान म्हूण आसा, संविधान न्ही गे. तें संविधान कित्याक दिलां? आमची हक्कां ती संविधानां न्ही गे. हां, आमकां जाय जाल्लें खावयेत, खंय जाय थंय रावयेत, वय गे, खंय जाय आमकां कशेंय उलोवयेत, उलोवयेत, वय गे. आमच्या आमच्या हक्कां खातीर आमी झुजयेत, प्रतिभटन करयेत, आमकां वोट घालयेत, आमकां जागो काणयेत, प्रोपर्टी करयेत, वय की न्ही? आसात की ना? आसा की ना? आं, आमकां हक्कां आसात, आमकां हक्क आसा. आमचो धर्म आमी खंयचोय धर्म स्विकार करयेत, खंयच्याय धर्मांत आमी जीव येत, खंयचोय धर्म आमी परगट करयेत, आमकां हक्कां आसात, फ्रिडम आसा, वय की न्ही? आतां हें स्वतंत्र आमकां जाय की नाका? आं, जाय की नाका? जाय की नाका? कोणी मनीस बंदडेन आसूंक अशें येता, बंदडेन आसात थोडे न्ही गे गेल्ले न्ही गे, थोडे हिरो गेल्यात, थोडे राजकारणी बरे गेल्यात, भायर येवंक अशें येतात. 1 करोड, 10 करोड, 100 करोड बेल दिता, आपूण भायर येता म्हणटात. कित्याक भितर बसूंक नाका कोण नाकी, 4 वण्टी भितर बसल्यार केलें जाता, मांडो पुरा पिसो जाता, तेत चपाती, तेत मसरान्न चित्रान्ना, तेंत खावन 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 न्ही गे. देखून आमकां भायर भोंवो जाय, आमकां आमकां फ्री भोंवो जाय, नव्या नव्या गांवां वचूं जाय, बऱ्या बऱ्या हॉटलां वचूं जाय, बरें बरें रुचीक खाय जाय, टी व्ही पळय जाय, मोबायल पळय जाय, कॉल करी जाय, उलय जाय. सगळें आमचें जिवीत बरें सरी म्हण आसा की ना? दादल्यांकी आसा, स्त्रियांकी आसा फ्रिडम. देखून कोणीय घरा रावंक अशें ना. थोडे फावटी कितें ह्या बायल मनशांनी घरांत रावचें, रांदचें कूड न्ही गे, रांदचें कूड घर जालें आनी घरचें तोट जालें, वस्तू धुवचें, आयदन धुवचें, तेंच जालें. आं, सगळो दीस घरांत खंय वचोंक ना. देखून थोडे म्हणचें आसा, ह्या घरांत बांदपास येता, बांदपास जाला म्हाका, बांदपास. हां, गोमटे बरो म्हणसर येता, घरचें खर खर पुरो जालां, एकय म्हणी भोंवंक खबर व्हरता की, खंय म्हणी भोंवंक आसा की, खंय म्हणी खंय वचों आसा की, खंय ना. तूं सकाळ गेल्लो सांजेर येताय, एक हप्तो उपरांत येताय, थंय भोंवताय, हांगा भोंवताय, हांगा वताय. हांवें घरचें करून रावचें थोडें म्हळ्यार फ्रिडमाक कशें येतात, भोंवंक कशें येतात न्ही गे, काय इल्लेशें. देखून म्हज्या मोगाच्या बोडीन देखून कुटुंबाची सगळीं सांगात वचून पिकनिकाक येतात, सिंगापूर येतात, मलेशिया येतात, आं, जॉर्डन येतात, अमेरिका येतात, बाप्पूगेर मावशेगेर पुराय येतात सगळीं, हय की न्ही? येतात की ना? आं, रिलॅक्स करून फ्रिडम. थोड्या गांवांत थंय ना, थोड्या गांवांत थंय ना, तालिबानांत आनी बरा बायल मनशां भायर येवंक ना, बुरका घालून जे दोळे दाखोवंक, दोळे दाखोवंक नात, भितर कळ्ळें? आं, खेळोंक ना, मिलिट्री वचोंक ना, सायकल सोडूंक ना, बस सोडूंक ना, कार सोडूंक ना, खेळोंक वचोंक ना, अशें बरें आसा न्ही गे. बांदपास, बांदपास, बांदपास कोणाकय नाकात आजकाल. कोणा वस्तू स्ट्रिक्ट रुल्स रेगुलेशन केल्यार न्ही आमकां जायना. इस्कॉलांत ती तशेंत, घरांत ती तशेंत न्ही गे, हॉस्टेलांत ती तशेंत स्ट्रिक्ट दवरल्यार जायना. भुरगीं थोडे फावटी दोरो उडोवन दवरतात न्ही गे, थोडे फावटी आनी खंय उडोवन दवरतात, गेट उडोवन दवरतात, मागीर खंय खंय पडो पडटात, हात पांय मोड घालतात मागीर राती उडा वचून. थोडे फावटी म्हणटात, मम्मी हॉस्टेलान रावना, हॉस्टेलान रावना, थंय फ्रिडम ना. तो वॉर्डन कंडबडे जोर आसा, वॉर्डन आसा पळय कंडबडे जोर, बो बो बो. हांव हॉस्टेलांत दम्म्याक रावना, हांव पीजी पीजी रावता, पीजी रावता. थोडे दीस पीजी गेली, पीजी गेल्या उपरांत ती पीजी रावतली घरची येजमान आहा पळय, ती खंय गेलें, खंय जालें, कितें जालें, मम्मी मम्मी ती पीजी आहा पळय, ती दोळ्यांत रगत ना, हांव रावना, हांव रावना पीजीन बिलकूल रावना हांव. मागीर हांव हांव स्टुडियो फ्लॅट म्हणल्यार आमी शॅरिंगार रावता, शॅरिंगार, कळ्ळें गे? आं, शॅरिंगार रावलीं, शॅरिंगार थंय दोगां तेगां उठून रावलीं, दोगां तेगां उठून रावलीं, एकच टॉयलेट, एकल्यान गेल्लें 2 घंटे भायर येना, हांगा रावल्ल्यांक कंट्रोल जायना. Mummy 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 studio flat बिलकूल रावंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तें आसा पळय नॉर्थ इंडियन रावलां, देवा म्हज्या, एक बाथरुमा गेलें 1 घंटो भायर येना. हांवें कालें करचें थोडो देखून देखून दम्म्या मागीर कालें करता हांव घरांत अप एंड डावन करता, अप एंड डावन, मागीर घरांत अप एंड डावन. पळया म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, भाव भयणीनो, आमकां फ्रिडम जाय, आमकां कोणूय कंट्रोल करूंक जायना. हेणें बॅचमेंट, हेणें रुममेट, हेणें हॉस्टेलाची वॉर्डन, हेणें पीजीची बॉस, आमकां थोडे फावटी कंट्रोल करतात, आमकां जायना. थोडे फावटी मम्मी जोर आसा, डाडा जोर आसा जाल्यार आं मम्मी डाडा वचोन दी बरें गांवाक, घरा रावल्यार तूं कितें कितें करता, चेडो करता, उठ बस करता, तें करता, तें घालून हें घालून ओड दीस तुटत म्हणटा. ताच्या बदलाक तूं नातल्यार तर बरें डाडा, डाडा तूं भोंवंक वचूं, 1 म्हयनो येवंकूच येनाका, आमकां इल्लें फ्रिडम चंगा चंगा म्हूण बार खुशी भुरग्यांक. म्हज्या मोगाच्या भोंवण अशेंच आमकां म्हळ्यार कोणूय कंट्रोल करूंक जायना, आमी कोणूय कंट्रोल, आमकां फ्री जायचें म्हणलें चिंताप. देखून पळया आज स्वतंत्र आमी आचरण करता आसतना आयचें दुसरें वाचप सांव पावलून गलातगारा बरयल्ल्या पत्रांत पळया बोपूर मेळ म्हणटा, तुमकां स्वतंत्र जावंक आपोवणें मेळ्ळां म्हूण उडास दवरा. आमकां स्वतंत्र जावंक आपोवणें मेळ्ळां, वय की देवान आमकां स्वतंत्र जावन रचलां. खंय वशेत कितेंय करयेत कालेंय खावयेत पूण जेजून एक मात कंडिशन घाल्लें एक मात कंडिशन कितें ह्या रुखाचें फळ खावयेत त्या रुखाचें खावयेत त्या रुखाचें खावयेत त्या रुखाचें खावयेत ह्या एका रुखाचें मात फळ खावंक जायना तूं कितें केल्यार कितें जातात कितें जातात न्हीद येता आं कितें जाता आं पाटचे जातात कितें म्हणटा पाटचे जातात न्ही मरतात केल्यार तुमी मरतेल्यात पळया मरतेल्यात आं मरतेल्यात केल्यार पाटचे जातल्यात न्ही मरतेल्यात जितून एक मात कंडिशन घाल्लें देवान एक मात त्या रुखाचें फळ काय नजो म्हणून म्हळ्यार पातक करी नजो देवाची खुशी मोडी नजो देवाचे खुशे घालची आनी ही खुशी देवान आं दिल्ली मनशाक करूंक आनी ह्या खुशे प्रमाणे जियेल्ली मोरी म्हळ्यार देखून जेजू म्हणटा पळया कोण म्हजी आवय कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण कोण पळय देवाची खुशी करता ती म्हजी आवय तो म्हजो भाव ती म्हजी भयण देवाची खुशी आनी ती खुशी मुरयेन मात्र केल्ली देखून जेजू म्हणटा त्या एका रुखाचें मात फळ काय नजो ती देवाची खुशी आनी ती खुशे प्रमाणे आमी जियेता जाल्यार आमी खरी स्वतंत्र भुरगीं जाता खरी स्वतंत्र भुरगीं जाता देखून तो म्हणटा हें तुमचें स्वतंत्र कुडीच्या विश्वाचे दादोसकायेक वापरिनासतना तुमी मोगान एकामाची एकामेकाची सेवा करा पूण आमचें स्वतंत्र कुडवडी कितें स्वतंत्र आसा पळय तें कोणा खातीर वापरचें आमी आमच्या कुडीच्या दादोसकाये खातीर न्ही आमची खुशी करचे खातीर सेल्फ सेल्फ सॅटिस्फॅक्शन खुशी आमची खुशी म्हाका खुशी कितें जायचे म्हजी खुशी कितें जायचे म्हजी खुशी आज म्हाका भोंवन येयचें खंय वचून भोंवन येयचें मालपे वचून येयचें आं पूण वाड्यान जमत आसा तें म्हाका ना भुरग्यांक एग्जाम आसा तें पडोवन वचूंक ना म्हाका आज मालपे वचून येयचें आज इंडिपेंडन्स डे थंय मस्त प्रोग्राम आसा वचून येयचें जाता जायना ही तुज्या कुडीच्या दादोसकायेची खुशी कळ्ळें गे आं म्हाका आज पार्टेक वचोचेत पार्टेक आज आज नव्यान आसा आं आलांगारी गरज नव्यान आसा आं मीस आसा आं ताज्या उपरांत थंयसर रांदपाक कुमो करूंक आसा तें कोणें करचें तें जायना आज इंडिपेंडन्स डे म्हाका वचोचेत म्हाका वचून आज खंय खंयच्या हॉटेलांत नवील म्हणटालो तूं खंयचें ललीत खंयचें आं गुड नायट वूड आं वूड सायड हॉटेल वूड सायड हांवें सांगू ना म्हणून सांगलें म्हाका कितें सत्य तो वूड सायड हॉटेलान तूं म्हाका आज गम्मत करीजे म्हणून आशा आशा समज तें कोणाची आशा जाली म्हज्या कुडीची आशा जाली म्हजी म्हज्या कुडीची दादोसकाय जोडच्या खातीर ना पेल्याच्या बऱ्यापणा खातीर पळया आज अलंगारी गरच्या काय इल्ल्यांत थंयसर कुदना सेवा केल्ल्यांत 10 जाणां येवन जेवत येतात की ना आं पळया पवित्र आत्म्याचें बरेंपण देवाचें आशिर्वाद ताका लाभता देखून पेल्याच्या बऱ्यापणा खातीर पेल्याची भूक थांबोवच्या खातीर तो वावुरता आपणाची दादोसकाय न्ही देखून तुजें स्वतंत्र आसा पळय आज रजा मेळ्ळ्या आ स्वतंत्र आं आ स्वतंत्र भुरग्यांक सगळी सगळें रजा आसा आं भोंवन तुजी तुजी कुडीची दादोसकाय जोडच्याक रजा न्ही बगार पेल्याच्या बऱ्यापणाक पेल्याची भूक थांबोवच्याक पेल्याक दादोशी करच्या खातीर तुवें वापरूंक जाय म्हणलें सत सांग पावलो घरांत घरां बरोवन सांगता कळ्ळें की देखून तो म्हणटा न्ही जाय की सगळे नियमशास्त्र एक उपादेशाचेर बांदून हाडला ताच्या भाव भयणीनो आमी मतीन दवरूंक जाय देखून तो म्हणटा आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे चला आत्म्याच्या कुशा प्रमाणे स्वतंत्र म्हळ्यार तशें स्वतंत्र म्हळ्यार कोणाच्या कुशे प्रमाणे चला खरो स्वतंत्र म्हळ्यार उडास दवरा खरो स्वतंत्र म्हळ्यार कोणाच्या कुशे प्रमाणे चला आत्म्याच्या आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे पळा तवळ रक्तमासाच्यो ओडण्यो तुमी दादोश करचे नात कळ्ळें रक्तमासाच्यो ओडण्यो दादोश थोड्यांक खावचें म्हळ्यार जालें खावचें पिवचें आज घालें खावचें फाल्यां घालें खावचें आज घालें पिवचें फाल्यां घालें पिवचें सकाळीं उठून बायलेक म्हणटा गो आज कालें रांदताय आज कालें रांदताय आज पावस येता न्ही दुकरां रांदताय फाल्यां कालें रांदताय एंत रांदचें खावचें म्हणा ते दो पोटागार न्ही गे जावचें आं बाणा ते दो पोटागार जावचें जाता जायना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया देखून रक्त तुमी तुमच्या आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे चला तेन्ना रक्तमासाच्यो ओडण्यो तुमी दादोशी करचे नात कित्याक कुडीच्यो ओडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध कुडीच्यो ओडण्यो आत्मीक आदर्शांक आनी संवसारी जिविताच्या स्वतंत्राक विरोध देखून सरकारान नियमां घाल्यान देवांनी नियमां घाल्यान कूड कंट्रोल दवरच्याक न्ही चोरी नाका प्रद्वार करी नाका पोटसाक सांगा नाका, पेल्याच्या वस्तूची आशा करी नाका, पेल्याच्या स्त्रियेची आशा करी नाका. न्ही की सरकाराची नेम आसात न्ही, रेप करूं नजो, पेल्यांक चिडाय नजो, ड्रग्स विकी नजो, ड्रग्स पिये नजो, आमाल पिवणें आं पिवन ड्रायव्ह करूं नजो, न्ही की पेल्यांक खेळकुळां करूं नजो, पेल्याचें नांव पाड करूं नजो, अशीं पुरा नियम आसात न्ही की ना. आं कुनी करूं नजो, जिवीशी मारूं नजो, सोरी करूं नजो, सरकाराची नियम आसात. ही केल्यार अपराध जातात, आमकां फ्रिडम ना. पेल्याचे वस्तू सोरूंक, पेल्याचे नार्ल सोरूंक, पेल्याचे पोपळां सोरूंक आनी पेल्याचें नांव पाड करूंक, पेल्यांक कुनी करूंक आमकां फ्रिडम ना. उडास दवरा, हें सगळें आमच्या मासा रक्ताच्या अपेक्षे प्रमाणें करचें तें फ्रिडम न्ही. फ्रिडम आत्म्याच्या कुशे प्रमाणें चलचें. देखून हो आत्मीक आदर्श कुडीच्या ओडण्याक विरोध आनी एकामेकाचेर त्यो विरोध जाल्ले वरवीं तुमी करूंक अपेक्षेतात तें तुमच्या वरवीं करूंक जायना. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आत्म्याची कुशी पाळची आसा पळय, खरो स्वतंत्र, खरें फ्रिडम तें सोम्यान केलें, मुरयेन केलें. मुरी पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आत्म्याची कुशी पाळ्ळी तिणें, आत्म्याच्या कुशे प्रमाणें जियेली. तरणाटी सुबीत चली पळया, हां एक आंवकार जावन ती गर्भेस्त जाता आनी एका पुता जल्म दिता. सगळें जिवीत त्या पुता खातीर ती समर्पीत करता. तिची आंवकार प्राय, आंवकार कूड, तिची सोबाय, तिचें सगळें जिवीत देवाची कुशे खातीर समर्पण दिता आनी म्हणटा आपले समेची चरण दसी. पळय म्हज्या देखून तिका कसलेय कश्ट आयले, जेजूक वळवळ्यार आयलें, तिचें नांव पाड केलें, तिका तिका नाका जाल्ले बिरूद बांदले, तिचें नांव पाड केलें, तिका फातरावचें म्हणून चिंतलें, जेजूक मस्त करशिलें, जेजूचे मनशांनी नाका जाल्लें उलयलें. कोणीय मनीस चिंतूंक म्हाका स्वतंत्र ना म्हणून, पूण ती आत्म्याची खुशी पाळटाली. देखून ती स्वतंत्र आसली, खुशी आसली म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून तिका आज सर्गी संवसाराची राणी म्हणून तिका कुरवार करतात, आपोवन व्हरतात. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज मुरयेच्या स्वर्गा राणाचें बेस्त, स्वर्गा वराणाचें न्ही की स्वर्ग्या गेणीचें बेस्त, गेण्याचें बेस्त. मुरी स्वर्गा सोडून गेली की स्वर्गार उबारून व्हेली, उबारून व्हेली. जेजू स्वर्गार सोडून गेलो कित्याक म्हळ्यार तो स्वर्गा संवसाराचो धनी, ताणें खंय वशयेत. मुरयेक सर्गी उबारून व्हेली. कित्याक उबारून व्हेली पळया, कित्याक जेजूक जेजू स्वर्गार सोडून गेलो कित्याक म्हळ्यार तो कित्याक म्हळ्यार तो पाप कत नासतना आशिल्लो. आरंभ आनी अंत तोत्तो, शेवट आनी सुरवाती तोत्तो, कळ्ळें की जीव आनी जिवनपणी तोत्तो, मरणीय ताचें तें आसा, जिवनपणी ताचें तें आसा. पळया ताका बांदून घालचें कोणीच नात, सर्वशक्तिवंत देव तो. पळया देखून सांपावलो पिलिपेकारा म्हणटा, सैमान तो देव तरी त्या समासंपणा लब्धून रावंक ना, गुलामाचें रूप घेतलें, आमचे बरी तो आमचे गतीन जियेलो, पातक मात्र सांडून, पातक मात्र. देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, जेजू थंय पातक नातलें, देखून संवसाराच्या मातयेंतलो खंयचोय किडो ताची कूड खावंक शकलो ना. देखून पवित्र सभेन दोन काळजां आसात, एक काळीज खंयचें जेजूच्या भोव पवित्र काळीज, एक जेजूचें भोव पवित्र काळीज आनी एक मुरयेचें कथावीन काळीज. ही दोनूय काळजां कथ आनी पाप नातलेलीं, कथ आनी पाप नातलेलीं. देखून पळया मरी कथावीन गर्भे सांबवलेली, अन्ना आनी जोखिमाच्या गर्भान, म्हणजे तांच्या जिवितांत कथावीन गर्भे संभवलेली मरी, कथावीन पाप कत नासतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून तिचें काळीज कथावीन काळीज. देखून हो संवसारांतलो खंयचोय मातयेंतलो किडो तिची कूड करूंक शकूंक ना. देखून तिका जिवन तुटयलें, जिवन तुटयलें. मुरयेचो फोंड आसा की ना? आसा. मुरयेचो फोंड आसा. जेजूचो फोंड आसा की ना? आसा. एमटी टूम, खाली फोंड आसात. कित्याक कूड जिवन तुटल्या, ती कूड माती खावंक सोडूंक ना, शकूंक ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. ती कित्याक कित्याक म्हळ्यार तिणें देवाची कुशी पाडली आनी देवाच्या कुशेंत तिणें खरो स्वतंत्र अनुभव केलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आत्म्याची कुशी तिणें पाडली, आत्म्याच्या कुशेखाल जियेली. आज आमी भारत देशाचे नागरीक जाताना आमी आमची कुशी पाळूंक जिवचें न्ही. आमी कुशी, आमची कुशी आमच्या रक्तमासाचे अपेक्षे प्रमाणे आमी जिवंक प्रयत्न केले जाल्यार आमी लॉस दिता. बेगी आमी अनितीन चलता, अन्याय चलता, असतांत चलता. आसा समाजें कितें करता आमच्या भारतांत? तो अन्याय, अनीत, असत, अशांती, राग, द्वेश, मोसोर, एकामेका थंय कितें एकामेका थंय घर्शण, मनां मनां पयस करचीं, तुटोवचीं घडितां जातात जातात. आ पयशांक न्याय विकता, पयशांक सत विकता, पयशांक नीत विकता. आज निती पयशां मुखार, दुडवा मुखार, अधिकारा मुखार न्याय ना, नीत ना, मोग ना, शांती ना, असलें पुरो वातावरण आमच्या भारतांत आसा. देखून म्हज्या मोगाचें कित्याक म्हळ्यार सगळी मनीस आपल्या मासा रक्ताच्या अपेक्षे प्रमाणे जियेतात, आत्म्याच्या कुशा प्रमाणे जियेनात. देखून स्वतंत्र आमचो बिगडला, स्वतंत्र पाड जाला. आज आमी स्वतंत्र नांव कित्याक आमी आमच्या आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे चलना, देखून आमचें सगळें विबाडलां. देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो एक घडी भर दोळे धांपया, आमी दोळे धांपया. आमी मागोवंक जाय आमच्या भारत देशा खातीर. भारत देशा खातीर मात न्ही, आमी आमच्या आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे सल्ल्यावन जाल्यार आमचो स्वतंत्र खरो जाता. पूण आमी रक्तमासाच्या कुशे प्रमाणे अपेक्षे प्रमाणे सल्ल्यावन जाल्यार आमचें फ्रिडम निजायकी आमचें स्वतंत्र ते स्वतंत्र जावन उरना. आमी सगळे बंदपासाक वळख जाता, आमी सगळे कैदी जाता, बंदपासान संपडलेले बरी जाता. असलो बंदपास आमकां नाका, आमकां खरो स्वतंत्र जाय. देखून हो खरो स्वतंत्र प्रतिरितीन आत्म्याची खुशी पडल्यान फोव जाता म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिताना त्या प्रमाणे चिवंक सुमी आमकां आदार दिवं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन. उबी रवया त्रिएका देवा त्या आसूल आमचो बवार दुसऱ्या सगळी सांगता एका तळ्यान सतमंता देवाक सर्वदेदरा बापाक जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक जो पवित्र आत्म्या गर्भे संबलो अवकार मरियेतान जल्मलो पांचविला कोसुसले ताका क्रुसार जोडलो तो मिलो नगनिगे पिलो तो मेल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो सर्गान सुडलो सर्वदेदा देवापाच्या उजव्या बसला तीन तांचवेनी मेल्ल्यान ती मनीस सभेक करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कतोलीक पयस सभेक मुक्तांचो एकतार पत्कचें मुक्सणे कुडीचें जिवनपण सस्नाचें जिवीत. आमेन. आमी सर देवाचीं भुरगीं ह्या सत्रिएका देवाचेर विश्वास दवरन आसा. ह्या सभावर्तान ह्या विश्वासान आमची मागणी, आमची गरजो, आमची आशा तरी एका देवाच्या पांयां तळा समर्पण दिवया. बापा पवित्र सभा नीज आध्यात्मीक स्वतंत्र कुशीन सोलोन व्हरूंक आपोवन लाभलेल्या आमच्या पापा साहेबाक, गवळी बापांक, याजकांक मोरी माय सदांच आदर्श जावं दी आनी तांकां प्रेरण दिवं दी म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. हो राष्ट्र चलोवन व्हरच्या सरकारांचेर, राजकारणीचेर आनी विविध मुखेल्यांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. तांणी प्रामाणीकपणी लोकांची सेवा करूंक हर एकल्यांनी तकली उबारून चलोवंक तशेंच स्वतंत्रायेन जियोंक अवकाश करून दिवं म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. घरांनी तशें संस्थांनी काम करच्या वावराड्यांक फावो ती मजुरी तांच्या दनयांतावन मेळोवन दी. सांगाताच तांकां गौरव आनी भरपूर मोग मेळोवन दी म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. मोरये मायेक मान करच्या ह्या बागी दिसा तिका कुडी आत्म्या समेत सरकार उबारून व्हेल्ल्या तुका अर्गं दितना आमची सर कुटुंबां शांती समाधानाचेर वाटेर चलोवंक आनी आमकां मेळिल्लें स्वतंत्र सांबाळूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. ह्या आमच्या भारत देशान शिकपी अशिकपी, दुबळो ग्रेस्त म्हणलो भेदभाव करिनासतना सर्व आमी समान म्हणलें वळखून भाव बांदवपणान जियोवंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. संभ्रम सर्गावरण असो आनी स्वतंत्र असो मोरये माये परी देवाक विश्वासी रावूंक ताचे कुशेक कल्तिमान घालूंक मोगान सेवेच्या मनोभावान सगळें जिवीत करसूंक शिकय म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. इगडी बरो आमचे दोळे धांपी आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया. आमच्या भारत देशांत तें समाधान, ती शांती, तो एकवट, तो मोग, तो नीत आनी तें सत सदांच तें सडत वचोन दी. समृद्धचो राष्ट्र, मोगाचो राष्ट्र, शांतीचो राष्ट्र, एकामेका सर्व भाव भयणी म्हणलें चिंताप दवरनो सर्व जाती गाती मदें, धर्मा मदें, सर्व विविधताय मदें एकवट चलो एकवट पसारचो खरो राष्ट्र जावंक सोमेची कृपा मागया. हांगासर नवे नागायलेल्या सर्व भाव भयणींक कुडी आत्म्याची बरी भलायकी फोव जावन दी म्हूण मागया. परगांत आसलेल्या आमच्या राख आनी सांबाळ तांच्या कामां भद्रती तांच्या वावटी सुफळ तीच मोपान तांकां फाटी पळोवचो मागया. जे इरादे दवरून आमी मागता त्या सर्व इरादे पिडेस्तांचे, कश्टतेल्यांचे, अस्कतांचे सगळी इरादे सोमया मुखार आमी दवरया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा तुज्या मुखार उसरली आमची मागणी देईन स्विकार करी. संवसारी जिविताच्या पयणार आमी आसा ह्या संदर्भार सोमया. खरें आत्मीक स्वतंत्र जोडोवंक, आत्म्याची खुशी पाळोवन जियोवंक आनी खरें स्वतंत्र परस आमी जावंक जायची कृपा आमचे ती वत मागता. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. काणीक जुमो करून पुरशां वरया. बापा तूं स्वीकार कर, मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचें तुका भेटयता, जीवन आमचें पावन कर म्हूण आमी परता. तुजी उतरां आयकूंक कुर्बेस आमकां कर, तुजी खुशी पाळ कुर्बेन आमकां भर. पेल्या सेवेन जीव उदार आमकां कर, मोरयेचे आदार घेवन धैर्यान आमकां भर. उंडो आनी वायन बापा तूं स्विकार कर, क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचें तुका भेटयता, जीवन आमचें पावन कर म्हूण आमी परता. देणी आमची तुका भेटयता, सुखां तशें दुखां तुजेर पातयेता. मरये परी क्रिस्ता प्रकाशीत करता, सर्गीचे राज बांदून आमी वावुरता. उंडो आनी वायन बापा तूं स्विकार कर, मासा रक्तान मोरये परी जीवन आमचें तुका भेटयता, जीवन आमचें पावन कर म्हूण आमी परता. उंडो आनी वायन बापा तूं स्विकार कर, मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचें तुका भेटयता, जीवन आमचें पावन कर म्हूण आमी परता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें न्ही तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सर्वोत्वेदा देव अपमानतात असलें सामण मागाते. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या आनी पवित्रतेच्या दावात सर्वेस्पर मानून. सर्गींच्या आमच्या भोव मोगाळ बापा, भगवंत कार्मेलीच्या दबाजी सर्गा वरणाच्या दिसा ह्या तुज्या अपूर्व देण्या खातीर आनी आमच्या देशाच्या स्वतंत्राये पासून तुका आमी दिनवासूं. आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दराळ देण्यांनी भरलेले आमच्या भुंयंतलीं दानां तुका संतोशान ओपून दिता हांव. तेच बराबर समेस्त आमच्या भाव भयणीचो वावर कश्ट दुखां आनी संतोश हुस्के आनी अत्रेग तुका समर्पिता हांव. जेजूच्या गणीत मोगाच्या समर्पणांत आमची भेटवणी तूं मानून घे आनी सुफळ कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व कडेन सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी बळू तसो आमचें पवित्रपणानी स्वतंत्राय. ताची आवय ओंकार मोरी ताणें केल्लें सोडवण्याचें प्रथम फळ तिका ताणें पातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली सुटयली आनी अशें आमचे संपूर्ण स्वतंत्रायेची कुणा आनी बरवसो तिका केली. देखून ह्या संतोष बरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें सर्गार उबारून व्हेल्ले आमचे माये बाराबर आनी सर्गींच्या सर्व दुतां भक्तां सांगाती तुज्या माईमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारासो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय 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 जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय, ओ सर्गी तुका जय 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 जय, ओ सर्गी तुका जय. पवित्र घडी आनी संभ्रम तांबा भयणीनो उंडो आनी वायन आसलें जेजूचे मास आनी रगजान बदलची बहु पवित्रत्म्याची घडी. सर्व आमचो राष्ट्र सगळो आमचो राष्ट्र राज्याचे कारभारी राष्ट्राचे कारभारी सरकार सगळे सोमयाची कुडी रक्त समर्पण दिवया. आमचो राष्ट्र शांतीचो समृद्धेचो समदीर जावं दी दर्यो जावं दी म्हूण मागे. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही दिनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेने कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याचे सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेसपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याचे सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेत ही म्हज्या रगताची काल्स नवी आनी सासणीक कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेज मनशां बसत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सोंगुट परगटुया सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे कालसींतले पियेता तितले पोटी तूं वैभवान येमसर आमी तुजें मरण परगटा. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां भोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रगत सेवतेल्या आमा समेजता पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा सगळ्या संवसारार विस्तरलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. लियो आमचो पापा पिटर पॉल आमची गोळी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणा सबरव सुदूर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत करी तांकां तुजी इश्टगती नंतरलेल्या समेस्तां तुजे परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो करी. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकार मरिया देवाच्या माये सांगाती तिचो पती भाग्यवान जुजे भाग्यवान धर्मदूत आनी सर्व गडी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुळुंदराची आशिना मतीन दवरून तांणी शिकयलेल्या मागणी भक्तीन संगता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान आसा. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमचे तांव तशें आमची पदकां मगस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्विस्पदा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली पिडेशिड्यांतली आमकां निवार. दयकुणे जिवितां समाधान संतोष आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सोडोवंदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बुरवशान अत्रेक थेल्यांक आमकां तुज्या उदार खाकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिनी कोटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. समयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माया मोग सुगुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शेळी. आमा समेस्तांच्या मोगान बरो मनीस जावन हे संवसार येयली. आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे सल्ल्यार खरो स्वतंत्र रुता जाता म्हूण आपोवणें दितात ती. मोरयेन आत्म्याची कुशी पाडली खरी स्वतंत्र व्यक्ती जाली. आमी तसलोच स्वतंत्र जुळोवंक आमकां आपोवणें दिता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. समया तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत म्हाका ससनाचें जिवीत सांबाळूं. आमेन. मगर बाबडीनो पवित्र कुमगार फकत जिबेर मात आमी सेवसो. जेजू तूं ये मुझे काळजान प्रकाश पाकर जिवितांतलो काळोख निवळाय दैवी सत्तेन वागय. जेजू तूं ये मुझे काळजान प्रकाश पाकर जिवितांतलो काळोख निवळाय दैवी सत्तेन वागय. जयवंते सगीचे आत्मी घटाय दिवचे होते हे पाग मुझे काळजांत वाटे सर्गीचे आत्मी घटाय दिवचे वरते हे बाग म्हजे काळजान तुका सेवचे तर ये जेजू दुलोब जेजू उण्या रुपार काळजांत राव जेजू जेजू तूं ये म्हजेत काळजान प्रकाश जिवितांतलो काळोख निवरा दैवीक सक्तेन वाग पातकी हांव सर पडता गुण्या वळखून घेता सर्गी कृपा मागता सेव तुका लालयता पातकी हांव सर पडता गुण्या वळखून घेता सर्गी कृपा मागता सेव तुका लालयता तर ये जेजू भोगो जेजू हर एक घडी सांगती जेजू. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या भोवमुगाळ बापा, महिमे पावलेल्या अंकार मायाच्या महिमेवंत पुताची कूड आनी रगत संतोषपरी काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणे आमी तुज्या विस्वासान करता. आपल्या देशाचे उदरगते पासून भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नांचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद पडून आमच्या देशान नीत शांती आनी मोग नोंदोवंक आनी समेस्त आमी अंकार मायाच्या पावलांनी चलोवन तिच्या संगाता सरकार सुखेस्त जिविताच्या भरतेक आनी पुन्हा जिवानपणाच्या महिमे पावूं तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसया. मगळ भाव भयणीनो, बाळू जेजूच्या पुणतळा तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. सोंताचो दीस तरी आज तुमी हांगासर व्हड संख्यान ह्या पुणतळाक आयल्यात. आराधनांत मिसांत वांटेले सावन सुमेचें बेसांवां तुमी जोडलां, तुमकां शाबासकी पडयता आनी पयल्यान पयलें आज ह्या फेस्ताचे संभ्रमाचे उल्हास पडयता. बरें फेस्त तुमकां मागता. हांव करमरी पुता मारिफात जेजूचीं भरपूर बेसांवां तुमकां मागोवन धाडून दी म्हूण बाळो जेजू तुमकां आपल्या कृपेन बरोवन दी म्हूण आमचें मागणें तुमचे खातीर जावन आसा. हर एका शुक्रार हांगासर सकाळीं 6:30 वरार बाळो जेजूच्या मना मीस नवेन पिडेस्तां खातीर विशेश मागणें पवित्रलाची मागणी आसा. 10:15 वरां दैवीक काकुळचो तेर्स, 10:30 वरां सक्रामेंताचें आराधन, 11:30 मिसाचें बलिदान, देवाच्या उतराची प्रगटणी, उपरांत नवेन, नवेना उपरांत भक्तिकांक पवित्रलाची मागणी, उपरांत भक्तिकांक जेवण. ह्या शुक्राराच्या भोव पवित्र मागण्याक रेतिरेक वांटेली सावन आत्मी बरेपण जोडूंक तुमकां हांव आपोवणें दितां. व्हड संख्यान ह्या पुंटाळ घेया हांगा शुक्रारा जावच्या रेतिरेन वांटेली जाया सुमेचें बेसांवान जोडा म्हूण तुमचे लागीं विनंती करता. स्टॉला भेट दिया. बेंजेर केल्लें मीठ, तेल, कोंता बेंजेरो, रिलेगो, इमाजो, बूक इत्यादी आसात. हे सगळे आमच्या आत्मीय झुजा विरोध झुजूंक, जैत जोडूंक आदार दितात. त्यो भक्ती वस्तू वापरूंक तुमकां उलो दिता. दैवी वखदां आसात, डिवायन मेडिसीन, गांठी दुखी, गाडी गस्ती पिठे, भुरग्यां पिठे संबंदी अस्तमा पिठे संदर्भी वखदां आसात, तेलां आसात. ही आमच्या बऱ्या भलायकी जोडूंक आदार जाता. ती वस्तू ती वखदां वापरूंक आनी अशें बरेंपण जोडूंक तुमकां उलो दिता. तुमची मिसां ऑफिसांत दिया, नंतर पूण त्या स्टॉलार तुमी दिया, थंयसर थिंग येतात आनी आमी तुमच्या खातीर मागता. तशेंच तुमचें तेसांव आसात तर थंयसर तुमी हांगासर आसलेल्या बॉक्सांत पुणतळा तुमी घालची, आमी तुमच्या खातीर सदांच मागता. आराधनाचें कोपेल सांजेर 7 वरां पर्यंत मात्र उक्तें आसा. 7 वरां पर्यंत आमी बंद करता. तुमी 8 वरां, 9 वरां, 10 वरां म्हणसर बसचें न्ही, उडास दवरा. 7 वरां उपरांत तुमी घरा वयचें. 7 वरां म्हणसर मात्र कोपेल उक्तें आसा, मतीन दवरचें. थोडीं 8:30, 9 वरां म्हणसर आसतात. आमी तांकां राग करून रावचें, मागीर आमकां जेवंक न्ही, खावंक न्ही, न्हिदोंक न्ही, असली परी जाता. देखून हें समजून तुमी 7 वरां भितर तुमची मागणी मुगदून तुमी वाटी वयचें, हें मतीन दवरचें. हर एक ब्रेस्तारा सांजेर 5 वरां देवीक ककुलतीच्या विनवणे पंगडाचे मागणी हांगासर आसा. ह्या मागण्यान वांटेली जावं की तुमकां आपोवणें दिता. दनपारां जेवणाक प्रायोजक वा स्पॉन्सर तुमकां उलो दिता. सगळे स्पॉन्सर जायना तर तुमचे खोशयेचें कितलें दान तें जावन दी, संतोशान आमी स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दनपारांच्या जेवणाची मांडावळ करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी जल्मा दीस, काजर, जुबल्यो, काजराचो दीस, कुमगार, मिसां वा इतर कार्य आसतना ह्या पुणताळचो उगडास करा. जेवणाक कुमक करा, आदार दिया, सांगात दिया. फुलनी फुलाची पाकळी दिवन तुमी कुमक करा आनी खंडीत आमी तुमच्या खातीर सदांच मागता. पूण शेताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता. तुमी दिल्या दाना वरवीं पुणतळाची कांय इल्ली प्रगती करूंक आमकां साध्य जाता. उदार मनाक कुमक करूंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. कावन्सिलिंगाची मांडावळ हांगासर आसा. तुमच्या समस्यांक सूक्त मार्गदर्शन, आत्मीक समालोचन आनी संगी विशेश मागणें हांगासर आमी आसा करता. तुमी हांगासर केदाळ येवयेत, येता आसतना फोन करून आयल्यार बरें, तुमकां राखूंक पडचें ना वा निराशी जावन फाटीं वचूंक पडचें ना. फोन नंबर ऑफिसांत वा स्टॉलांत, गुगलांत मेळटा. तशेंच दिवेवाणी लायव्ह युट्यूबार मीस थंयसर येता आसतना थंयसर फादर मेलवीन नोरोना म्हूण आसा नंबर, तें नोट करून तुमी ह्या नंबराक ते सांवां धाडयेत, फोन करून तुमची ते सांवां सांगयेत वा इतर कितेंय आत्मीक गरजांक तुमी संपर्क करयेत. हर एका शुक्रार हांगासर सकाळीं 9:30 तावन 11 वरां पर्यंत कुमसार आसात. सुटाय कुमसार जावंक मिसाचें बलिदान वांटेली जावंक तुमकां आपोवणें दिता. मुखाच्या बाबडीनो आयची देवस्तुती चलून व्हेल्ली आसा आनी जेवणाक आमकां कुमक केल्ली आसा. मिलार माई वाड्याकारांनी गुरकाराचो प्रतिनिधीचो वाड्याकारांचो काळजांत उपकार उरता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां बाळकाची जुमार्फात तुमचे थंय देव येवन दीत मागता. तशेंच आयच्या दिसा आमकां जेवणाक कुमक केल्लीं आसात Riola and John Alvares Hospet, John Cardozo आनी कुटुंब कोसेसवाडो, जॉन कुलासो मडंतर तांचोय काळजांतून उपकार बोडता. सुमीची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर सदांच आसून दीत म्हूण मागता. आतां नव्याना कैती जावया, नव्यानाचें गीत आमी गावया. ल्हान भुरग्यां सांगात राव समज संतोष म्हणटा समी तो मनशांचो इश्ट जावन येयलो, सर तरांच्या गरजांनी मनशां पावलो. पिडा गुण कंदई वैज म्हणलें नांव ताका भोव जालें. नेणारां शिकयलेलो जेजू मेस्ती म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत मनशां तांच्या सर गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बळो म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. देखून बसया म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो जायते हांगासर आसात. तुमची इथे आसा जाल्यार ते सांगात कुडसया एकामेका खातीर मागया. 25 जाणां बरी भलायकी एकल्या गल्फांत काम करच्या खर्च्या मनशा व्यक्ती समस्यां संपडलेल्या स्त्रिये पासून विशेष करूंक मागोवंक आनी तिका पर्याय लाभोवंक लाभच्या खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आसा. एकल्याची केस चडचें रावोवंक 10 जाणां बरी सैरीक लाभोवंक, 5 जाणां कामांत प्रमोशन मेळोवंक, 2 जाणांक युट्रसांत आसचे व्हायब्रेट गुण जावंक एका स्त्रियेचे ते मेनोपॉज वेळार विशेश ब्लिडींग जाता आसा तें संपूर्ण रितीन गूण जावंक बरी भलायकी तिका फोव जावचे पसून मागोवंक विनंती केल्ली आसा. तिच्या बऱ्या भलायकी पसून आनी संपूर्ण बरी भलायकी तिका लाभचे पसून मागया. 10 जाणांक बी पी शुगर किडनीच्या समस्येंतल्यान परिहार जोडूंक, 15 जाणां मोबायल एडिक्टेड जाल्ल्यांक बेगीन सुटका मेळोवंक, 10 जाणां बिजनेस बऱ्यान जावंक, 5 जाणां कुटुंबा समाधान लाभोवंक, 8 जाणांक परगवांत आसलेल्यांक बरी भलायकी आनी बरीं कामां फोव जावंक, 2 जाणां काणगेली रीण बेगीन फाटीं दिवंक, एकल्याची गोमटेची शिरेची तकलेची दुखून जावंक, एकल्या पाटेच्या कण्याची कुशीच्या बरीची दुखुणी जावंक, एकल्याची कुडीन ती गॅस्ट्रिकाची पिडा उणी जावंक, एकल्या कुटुंबांतले सगळे समस्ये परिहार जावंक, एका कुटुंबासाठी समृद्धी रास करूंक, एका जाग्याचे समस्ये इत्यर्थ जावंक, एकल्या कृषीच्या बेड्याचे भरपूर आशिर्वाद लाभोवंक, एकल्या जाग्याचे ते सगळी किडीचे आनी कुरव्याचे समस्ये संपूर्ण गुण जावंक, तेका जाणां तितली सगळीं कामां शबित्यान पंता पावोवंक, एकल्या व्यक्तीची अमल पिवणे सणूंक आनी बरें जिवीत रुता करूंक आनी परगवान बरें काम करूंक आदार आनी कृपा मेळोवंक, एका चलयेचें सेसवणें जावंक, नेगेटिविटी एनर्जी पयस करूंक, पॉजिटिविटी एनर्जी रुता करूंक, बरी भलायकी सदांच पावोवंक जावंक, फुडार बरो करून रुता करूंक, तेका जाणांनी हाती धरलीं कामां शबीत्यान पोतां पावोवंक, तेका जाणांची मायग्रेन तकली पडापड गूण जावंक, एकल्याच्या पेट्याची एकल्याच्या पाटीची आनी पेंगटाची दूख तशेंच बावल्याची दूख संपूर्ण रितीन गूण जावंक, बरी भलायकी फोव जावंक, एकल्या हातीन धरलें सगळें काम शबीत्यान पंता पावोवंक, एकल्यान काणगेलें रीण तें 2 जाणांनी काणगेलें रीण वेगेंस फाटीं दिवंक, एकल्यान घेतिल्लें तें रीण दिल्लें रीण तें फाटीं मेळोवंक, एकल्यान बसयल्ले पयशे दिता म्हणले ते वेळार फाटीं दिवंक, एका एम बी बी शिकचे तरणाटे शिकून जाणवाय गिन्यान बरी भलायकी आनी समाधान फोव जावंक, जिणेंत यशस्वी लाभोवंक, 5 जाणां जाग्याचे समस्ये परिहार जावंक, 6 जाणां जागो बरें मला विकून वचूंक, 2 जाणां बरीं घर फोव जावंक, एकल्या बरें फ्लॅट फोव जावंक, 2 जाणांच्या घरांत बऱ्या घरांक बरें भाड्याक रावोंक कुटुंबां मेळच्या पसून, 5 जाणांक गल्फांत बऱ्या कामाची विजा लाभोवंक, 2 जाणां जाग्या ते जाग्याची केज आसली ती ती क्लियर जावंक, 10 जाणांक आंगार पडची एलर्जी बेगीन गूण जावंक, 5 जाणांक पांयाची आडी दूख पाट दूख गूण जावंक, एकल्याक बरें बोरवेलांत बरें उदक निरंतर फोव जावंक, तशेंच 31 जाणांक विविध गरजां खातीर मागूंक विनंती केल्ली आसा. तांचे खातीर आमचे खातीर मागया, दिमी घालया, आमच्या हात उबारया, ही सगळी मागणी समी मुखार आमी दवरया. आमच्या हात उबारया. अर्गां तुका समियां जेजू, उगडाप तुका समियां जेजू, आराधान तुका समियां जेजू, वंदन तुका समियां जेजू, आराधान तुका समियां जेजू. येसुवे वंदने, येसुवे आराधने, येसुवे स्तोत्रा, येसुवे स्तोत्रा. अर्गां जेजू, मोगळा समिया, मोगळा समिया. ही आमची मागणी, आमच्या काळजाचे अत्रेग मोतीची चिंतना, आमची सगळी गरजो तुज्या मुखार दवरता. समियान जेजू, समियान जेजू, बाळोक जेजू, आशिर्वादाच्या जेजू, बेसावांच्या जेजू, आमचे दया दाखय, आमची मागणी आयकून घे, आमच्या थाळ्याक खान दी, आमच्या बोबेचो आवाज तुका पावोवन दी. समियान जेजू, आमचे दया दाखय, काकूळ दाखय, तुज्या उदंड काकूळ आमकां बेसावांनी बर. Hallelujah, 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 hallelujah. आतां बऱ्या दोळे दामोनी नंतर hallelujah, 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 hallelujah. हरगांचे जो, गुलाबचे जो, आराधांचे जो, आराधांचे जो, गुलाबचे जो, आराधांचे जो, समियांचे जो, आमी तुजेर मुखार उबारिल्ली मागणी तुका भेटोवन दिता. तुजे उदंड काकुळतीन आनी दयेन आमची मागणी आयकून घे. हे सगळे भक्तिकाची मागणी आयकून घे, तांच्यो गरजो आयकून घे. तूं जाणाय समिया, तूं सर जाणाय, तांची चिंता जाणाय, तांचे काळजात यात्रेक जाणाय, मागचे फुडें सगळे जाणाय. तांकां मागलेले सगळे फोव कर, कोटी बुरी भलायकी, मोतीक समाधान, संतोष फोव कर, जैत फोव कर, बेसांव आशीर्वाद लाभोय समिया, आपड आनी गुण कर, सगळे फोव कर. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळी संगता नव्यानाचे मागणे म्हणया. ए बगे जेजू बाळका, तुजी सरादा केल्ली आसता, तुजो बेसांव दिवकलेलो आसता, तुका पातीन मरतल्या सगळ्यांक दयेन आयक, तुज्या बेसांवांनी बरो. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आमोक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान. आनी देवा सपूत मनीस जालो, आनी देवा सपूत मनीस जालो, आनी देवा सपूत मनीस जालो. मान मरी कृपेन बरयली सुमी तुजे संगता आस्त्र्या बिता तूं सुदेन स्थिमी पावल जुगस चेंजेस जो. मान मरी कृपेन बरयली सुमी तुजे संगता आस्त्र्या बिता तूं सुदेन स्थिमी पावल जुगस चेंजेस जो. देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरिये कृपे भरले सम तुझे संगता स्त्रियां बिता तूं सुदेन सुदमी पावल जुगुसचें जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जेजू बळकाम चेर बेसावंक घाली जेजू बळकाम चेर बेसावंक घाली जेजू बळकाम चेर बेसावंक घाली सगळी संगाता मागया ए जेजू तुवें सांगलाय माग आनी तुमी घेतल्यात सुद्दां आनी तुमकां मेळटलें आनी बरें आनी तुमकां उक्तें जातलें. तुज्या भोव भगिमती माये मरेच्या मजतीचेर पातयेवन हांव बळयतां सोदतां आनी मागतां आनी तें म्हाका मेळशें कर. एकडी बोरदोळे आमी आमच्या आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया. आमच्या कुडीच्या बऱ्या भलायके खातीर मतीच्या समाधाना खातीर आमच्या घर आनी घराण्या खातीर आमच्या कुटुंबांतल्या संद्या खातीर आमच्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर आमी मागया. जे इरादे दवरून आमी मागता ते सगळे इरादे संपूर्ण रितीन फोव जावं दी म्हूण मागया. आमच्या भारत देशा पासून मागया. भारत देशाच्या राजकारभाऱ्यां पासून अधिकाऱ्यां पासून मुखेल्यां पासून आमी मागया. सगळीं संगतां मागया. ए जेजू तुवें सांगलाय म्हज्या नांवान कितें तुमी मागल्यार म्हजो सर्गेस्त बाप तुमकां दितलो. तुज्या भोव भगिमती माये मरियेचे मजतीन हांव गलतेपणी आनी अधिकर्जेन तुज्या बापा कडेन तुज्या नांवी मागता आनी तें म्हाका हो कर. इकडे बोरदोळे आमच्या मागया. आमी परगांवांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणी बसोत कश्ट येतल्या भाव भयणी बसोत कामांतलेल्या भाव भयणी बसोत विजांतलेल्या भाव भयणी बसोत तशेंच विविध पिडेक वळख जाल्ल्या बसोत कश्टां वळख जाल्ल्या बसोत आमी मागया. सगळीं संगतां मागया. हे जेजू तुवें सांगलाय सर्गांनी संवसारांत म्हजे त्रास त्रासिनात तुजे भोव भगिमती माये मरियेचे मजतीन हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हूण खंडीत भरवसो आसा. एकडी बरोबर मागया. आमी हांगासर येवच्या ह्या पुंतळाक ह्या बाळूक जेजूच्या पुंतळाक येवच्या हर एका भक्तिकांक वसत मागया. बाळूक जेजू आमचो भरवसो तो आमकां निराश करिना. ह्या भरवशान ह्या भरवशा सशी येतल्या सर्व भक्तिकां खातीर मागया. स्वामीची भरपूर आशिर्वादां जावं भलायकेचे आशिर्वाद समाधानाचे आशिर्वाद संतोषाचे आशिर्वाद शांतीचे आशिर्वाद जैताचे आशिर्वाद भलायकेचे आशिर्वाद कामाचे आशिर्वाद भुरग्याच्या देण्याचे आशिर्वाद सैरिकेचे आशिर्वाद विजाचे आशिर्वाद जी आशिर्वादां हांगासर मागोवन येता ती सगळीं आशिर्वादां हांगासर येवच्या अगरी एका भक्तिका फावो जायशें ह्या संदर्भार आमी बाळका लागीं मागुया. सगळी आमची मागणी सांगाता गुंतून बाळका जेजू समर्पण दिवया. हे अजपाच्या जेजू बाळका कदीन आनी बेसरायान भरल्या आमच्या काळजांचेर एका कुडी दिस्त घाल म्हूण तुजे मुखार आमी सर पडोवन मागता. तुजे इतलें बिरमोतीन भरुलें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार सुंदी. नित्यात्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर कस निरासपण तुजी कुमकांनी बसवण आमकां धाड. बापानी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुच्या सदां सुरवता. आमेन. मगळ बाबडीनो तिजून केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर आमी एक कोटी भर ताका अर्गां दिवया. 20 जाणां बरी भलायकी फोव जाल्या 2 जाणां परिक्षेन पास जावंक बरे मार्क्स जोडल्यात. 10 जाणां घरा समाधान फोव जालां. 5 जाणांक बरी सैरीक फोव जाल्या. एकल्या गोमटेची शिरेची तकलेची दुखणी जाल्या. एकल्या फाटीच्या कण्याची कुशीच्या बरी दुखणी जाल्या. एका कुडींतल्या गॅस्ट्रिकाची पिडा उणी जाल्या. तशेंच एका कुटुंबा शाती सम्राट राज जाला. एकल्या चलयेचे सेस उणें जाल्यात बरी भलायकी फोव जाल्या. एका चल्याक बरी परिक्षा बरोवन पास जावंक कृपा मेळ्ळ्या. एकले रीण फारीक करूंक कृपा फोव जाल्या. एकल्या क्रिस्तीच्या बेड्याचेर आशिर्वाद लाभला. 2 जाणां परगांवांत बरें काम फोव जालां. 3 जाणां ती धरलीं सगळीं कामां शबीदां पता पावल्या. एकले रीण फारीक करूंक कृपा फोव जाल्या. एकल्यान हातीन धरलें सगळें काम शबीत्यान पंता पावलां. 5 जाणांक तापशेळ खोंकली ती गूण जाल्या. तशेंच 18 जाणांक लाभलेल्या सर बरेपणा खातीर अर्गां दितात. तांची अर्गां गोंतया आमची अर्गां गोंतया समयन केल्ल्या सर बरेपणाक अर्गां जावन अर्गां मागणें सांगाता म्हणया. हे बहुदार बाळक जेजू तुजे मुखार आमी सर पडता. की आमकां दया केल्या तेवड्या उपकारा खातीर आमच्या अर्गां भेटूंक आमी आयल्या. तुज्या काकुळती आमी वर्णयतल्या. तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पतीने आमी तुजेर दवरता. तुज्या जपाच्या इमाजी मारिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सरकिस्तान तुज्या बाळपणा मान दिवन दीत आनी तुजे कडेन नातली दैवी मजा जोडून दीत. सरस्वती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. समयाचें नांव आमचो आदार. समया दयेन आयक म्हजें मागणें. सर्वेस पाव तुमचें सोबें आसूं. प्रार्थुया. सर्व दयाळ्यान मोगान भरलेल्या देवा आमच्या भोव मुगाळ बापा तुजी गुण करचे सगळ्यात पिडेस कुडी लाभोंक कस भोगतल्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय. ह्या तुज्या सर भुरग्यांचेर प्रत्येक जावन तरातराच्या पिढी कश्ट दिल्याची तुजी दयाळ दिस्त घाल. तांचे मतीचे आनी कुडीचे सर्व दुख तांचे तान पयस कर. तुज्या पुता बाळू जेजूच्या कृपेन तांकां कुडी आत्म्याची परती भलायकी लाभय. अशें हांगा तांणी तुज्या संगतपणान जोडलो दैवीक अनुभव आनी सत्संगाची विजोडून तांकां आदार जावं. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. ಪ್ರೀತಿಮಯ ತಂದೆ, ನಿಮ್ಮ ದಿವ್ಯ ಕುಮಾರರು ಘೋರ ಯಾತನನ್ನು ಅನುಭವಿಸಿ ರೋಗ ರುಜಿನಗಳಿಂದ ನರಳುತ್ತಿರುಗೆ ಸಹನೆಯನ್ನು ಕಲಿಸಿದರು. ಅಸ್ವಸ್ಥದಿಂದ ನೋವಿನಿಂದ ಕುಗ್ಗಿ ಹೋಗಿರುವ ನಮ್ಮ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರು ಬಾಲಯೇಸುವಿನ ಆದರ್ಶವನ್ನು ಅನುಸರಿಸುತ್ತಾ ಕ್ರಿಸ್ತ ಯೇಸುವಿನ ಯಾತನೆಯಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಂಡು ಲೋಕೋದ್ಧರಕ್ಕಾಗಿ ತನ್ನ ಯಾತನೆಯನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುವಂತಾಗಲಿ. ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತನ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सेवेर रावन तुमचें संरक्षण करून तुमचे भितर दवरून तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान दवरून तुमकां रावों, तुमकां वाट दाखोवं, तुमच्या फाटल्यान दवरून रावन तुमकां राखूं, तुमच्या वयर दवरून तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवयची येता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. सर्वेस्पो तुमचे सवय आसूं. आमच्या मतींचो आनी काळजांचो धनी जेजू क्रिस्त आमचीं पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं. तो आमच्या देशाच्या स लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशीं एकामेकाच्या मोगान एकठांव. पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी अत्रेक आपले कुशा प्रमाणे तो सुफळ करूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. रव्या मोगाळ बाबणीनो भोवभक्तीन आराधनान मिसान नवेनान वांटिली जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पडयता. एकामेका खातीर मागिल्ल्या तुमकां शबासकी पडयता. आनी आनी बळका जेजूचे भरपूर बेसांव तुमचेर मागता. ह्या संदर्भार हांव उपकार बोवडतां बाबा मॅक्सी काळजांतून उपकार बोवडतां. बाबा पुरब्यान संगीत दिवन आमकां मागोवंक कुमक केल्ले खातीर उपकार बोवडतां. Anupam Fernandes Divyavani live YouTube channel live प्रसार करून सगळ्या भक्तिकां मागोवंक कुमक केल्ले खातीर हांव काळजां अर्गां पडयतां. तशेंच बाबा पुरब्यान गायन केल्या संगा दिल्ल्या समेस्त गायन मंडळच्या संद्यांक बाबा मेलवी तुजो उपकार बोवडता. समेस्तां एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. आमी तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा म्हणून विनंती करता. पूर्व शुक्रारा सांगाता मेळया आनी समेस्त कश्ट येतल्या भाव भयणी खातीर, पिडेस्त भाव भयणी खातीर आमी मागया. तेलाची मागणी घेवच्या भक्तीन तुमी येवची. दया तुझी दाखय म्हजेर येसो मिया, कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा. आपोडांनी गुण कर म्हाका ये धनिया, तुजे काकुतीचेर हांव आशेवन रावलां. दया तुजी दाखय म्हजेर येसो मिया, कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा. आपोडांनी गुण कर म्हाका ये धनिया, तुजे काकुतीचेर हांव आशेवन रावलां. ये सोमिया पयस कर वाड चिंतना आनी बेजाराय दुबाव मुजो पयस कर ये धनिया पातयेनी तुजेर मुजी दयेन सड दया तुजी दाखय मुजेर ये सोमिया कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा आपोड आनी गुण कर म्हाका ये धनिया तुजे काकुतीचेर हांव आशेवन रावला. आपण मुझे कुडे दोळे ये सोमिया आत्मी कुडे पण मुझे ताण पय धांवडा दया दीस दी तूं म्हाका धनिया पेल्याक म्हजी भाव भयणी म्हूण वळखूंक शीक दया तुजी दाखय मुजेर ये सोमिया कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा आपोड आनी गुण कर म्हाका ये धनिया तुजे काकू फादर मेल्विन आतां तुमकां प्रणाम. अलंगार फिरगज भोव पुरातन फिरगज तशेंच ह्या फिरगजींत आसचें बाळू जेजूचें पुनशत ह्या भोंवतणीच्या परिसरांत अती मोगाचें आनी अभिमानाचें. ह्या पुनशतांत जायतीं असर ह्या विस्मितां घडटात जायतो भक्तीक ह्या पुनतळाक हांगासर येता बाळू जेजूच्या पांयां तळा आपली मागणी उबारता आनी जायतें बरेंपण आपणायता. ह्या संदर्भार हांगासर हर एका शुक्रारा दिसा सकाळीं 6:30 वरांक मीस उपरांत नवेन 10:30 वरांक सक्रामेंताचें रादान 11:30 वरांक मिसाचें बलिदान उपरांत नवेन भक्तिकांक जेवण पिडेस्तां खातीर विशेश मागणें भलायकेचें सुटकेचें मागणें आनी विशेश करून हांगासर आयिल्ले सर भक्तिकांक प्रतिरितीन कावन्सिलिंगाची मांडावळ इत्यादी सर्व हांगासर आसून हें पुणतळ सर्वांक एका भलायकेचें आनी एका सुटकेचें पुणतळ जावन हांगासर आपलो वावर दिवन आसा. हे संदर्भार तुमी वत्या मनान ह्या पुणतळाक या भेट दिया आनी बाळू जेजूची भरपूर आशिर्वादां जोडा. ह्या पुणतळाच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी संतोशान स्विकार करता. कंडे जावन उदार मनान कुमक करूंक की आमी तुमकां आपोवणें दिता. तुमच्या उदार मनाचें दान हांगासर काणशिल्ल्या ह्या नंबराक फोन करून तुमी आमकां धाडून दिवयेत. तुमकां सर्वांक स्वागत.